Honorable Speaker. श्री उल्हास सेकर, लक्ष्मीजी सुजनजी रिप्लाय केले. ओके. स्पीकर सर, फाटल्या दिसांनी गोंयभर खुबश्या अशा जंगलांनी उजो लागलो आनी तेन्ना आमच्या नावेली मतदारसंघात सुद्दां अशे तरेची घटना घडली. अशें जातकूर जे फॉरेस्टा एरियान जे फायर फायटर आहा ते पावपाक शकना. त्या कारण त्यो गाडयो आसा त्यो तांकां रोड आसल्या कारणान नासल्या कारणान ते फुडें वचपाक शकना. अशा वेळाचेर त्या रानान एकदां उजो लागलो की तो स्प्रेड जाता आनी तितून जे आसलेली जनावरां जावं कितलेशा वर्सां ते काजू बिजू लायलेले अशे 10-20 वर्सांची जी झाडां आसतात ती जळोन वयता. ह्या खातीर सरकारान अशा जाग्याचेर फायर फायटर पावपाक शकना. अशा जाग्याचेर कितें तरी वेवस्था करची पडटली. कारण एक फाटल्या दिसांनी जी घटना घडल्यो त्यो परतून कदाचित जाल्यो जाल्यार तेजेर आमकां कंट्रोल करपाक आमी शकतले. जाल्यार हांव मागता आमचे माननीय मुख्यमंत्री कडेन की अशी कितें तरी वेवस्था आसपाक जाय की रानान सुद्दां समज उजो लागलो जाल्यार ते पावोवपाची अशी वेवस्था आसपाक जाय. कारण फायर फायटर आसा ते आमच्या राना पर्यंत भितर वचून ते पालोवपाक शकना. कारण तांच्यो गाडयो ते उदकाच्यो वचपाक शकना. माननीय मंत्र्याक कडेन विनंती करता की हे फुडले अशे घटना घडपाक जायना ह्या खातीर कितें तरी प्रयत्न करचो म्हणून. येस. मायकल लोबो. स्पीकर सर, आयज जे कॉलिंग अटेन्शन आमचे कलिगान जे हाडला उल्हास बाब तुयेकर, इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर दीस ब्युटिफूल स्टेट ऑफ गोवा. आनी कित्याक म्हणटा हांव स्पीकर सर की फाटल्या दिसांनी म्हाका दिसता कितलीशीच फॉरेस्टाक स्मॉल हिल्स ऑल्सो आमचे पार्रा हिलाक बसून उजो लागलो. जे टेम्परेचर्स वाडलेले गोंयान, हीट वेव अशी डिक्लेअर जाली आनी ह्या हीट वेवान कितलेशेच फॉरेस्ट जळोन गेले. फ्लोरा फॉना धाकटुले नेस्ट, सुकण्याची नेस्ट, जनावरां, तितून जे मायग्रेटरी बर्ड्स येताले तितून जी धाकटुली एनिमल्स जगताले ते थोडे एनिमल म्हाका दिसता खूब पयस गेल्ले आहा. म्हणजे दुसऱ्या रानान, म्हणजे दे हॅव जस्ट गॉन अवे फ्रॉम देर. आनी ब्युटिफूल फ्लावर्स आसूं, फॉरेस्ट फ्लावर्स आसूं, तेजे भायर जी झाडां, वेगवेगळे गिन्सा भाशेची झाडां, आनी स्पेशली जेन्ना आमी म्हटलें की मदय वायल्ड लायफ सँक्च्युरी इन सत्तरी ह्या रानांक जेन्ना उजो लागलो थिंगासोर ही जी सँक्च्युरी आहा दीस इज वर्ल्ड हेरिटेज स्टेचर तेका मेळ्ळो आहा. म्हणजे स्टेटस तेका जो मेळ्ळो आहा हो वर्ल्ड हेरिटेज सायट ही डिक्लेअर जाल्ली आहा बाय युनेस्को. आनी government of the day is duty bound to protect these forests, to protect any wildlife sanctuary in the state of Goa or in India. Speaker sir, म्हाका दिसता measures needs to be taken by the government of the day. आमचो honorable chief minister who is the chairman of the disaster management जी आमची authority आहा, जी committee आहा, तेजो head तो. आनी रायटली ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान रिप्लाय दिल्लो आहा आनी रिप्लायान तेणें डायरेक्टरेट ऑफ फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीस हेणें 3751 फॉरेस्ट फायर्स फ्रॉम 2020 to 23 बट ह्या वर्सा जे लागल्या आनी जे डॅमेज आमच्या फॉरेस्टाक जाल्ले आहा हे मोठ्या प्रमाणान जाल्ले आहा. ते म्हाका दिसता फुडें जावचे न्हू म्हणून वॉट आर द मेजर्स ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर अंडर द हाय पावर्ड कमिटी तेजी आहा तितून कितें फुडें घेतलो ते सभागृहाक आनी गोंयच्या लोकांक आयकपाचें आयज गरज आहा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता
जे एरियल सपोर्ट उलयल्लो आहा जेन्ना फॉरेस्टाक फायर लागता उजो लागता एरियल सपोर्ट वो आमचे कडेन रेडी आहा काय नेव्ही कडेन जो आमचो नेवल बेस आहा दाबोलीम तेंचे कडेन रेडी आहा आनी रेडी आहा जाल्यार वॉट आर द सपोर्ट दे कॅन गिव अस जे इंटरनॅशनल आमी पळयता अब्रॉड जेन्ना रानांक उजो लागता खुबशे अशे युरोपियन कंट्रीज आहा थिंगासरूय लागता ऑस्ट्रेलियाक आमी पळयलो मोठ्या प्रमाणात उजो लागलेलो लास्ट इयर पूण तेंचे कडेन एरियल सपोर्ट म्हणटा तो नंबर 1 आहा आमचे कडेन गोंया कडेन वेदर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेन्स जे एरियल सपोर्ट पॉयंट नंबर 5 आमकां दिल्लो आहा आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान बरोवन दिल्ले आहा की वेदर दे कॅन प्रोवायड अस एंड वेदर दे आर एक्विप्ड स्पीकर सर आमी गोंय भायर जेन्ना वयता स्पेशली कर्नाटकान और मध्य प्रदेश और राजस्थान थिंगासोर ज्यो वायल्ड लायफ सँक्चुरीज डिक्लेअर जाल्ल्यो आहा थिंगासोर फ्रॉम द एज ऑफ द रोड एटलीस्ट 25 मीटर हे क्लिनिंग चलता तेंचे क्लिनिंग why the cleaning is being done of the shrubs of the bushes of those trees which are growing small trees which are growing plants which are growing they are cleaning them right from the month of August or September right up to May पासून क्लिनिंग चलता तेजे कित्याक चलता कोण सिगरेट ओडटा वायल्ड लायफ सँक्चुरीन कार ड्रायव्ह करता आनी सिगरेटीचो बाट उडयता थिंगा तो उजो लागचो न्हू फुडें स्प्रेड जावचो न्हू आनी तेंचे जे फॉरेस्टाचे गार्ड्स आहा और द पीपल अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट टीम जी आमची ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तयार करूंक सोदता फॉर द स्टेट ऑफ गोवा हेंकां ट्रेनिंग आयज दिवपाची गरज आहा दे हॅव टू गो आउट ऑफ गोवा एंड लर्न हाव टू कंट्रोल फायर्स हाव दे आर ट्रेनिंग देअर स्टाफ इन अदर फॉरेस्ट एरियाज अदर वायल्ड लायफ सँक्चुरीज हे आमी अक्षरशः हांवें पळयल्लें आहा वेन एवर देर वॉज अ फायर इन कर्नाटका वी वर पासिंग दॅट सायड एंड how they were controlling, especially all those disaster management teams, the fire department, they were all together controlling and within 3 hours they have controlled fires. आणि म्हाका दिसता अशें ट्रेनिंग आमचे गोंयचे ऑफिसरांक आनी स्टाफाक आयज मेळपाची गरज आहा नाजाल्यार वी वील बी ओन्ली टॉकिंग अबाउट इट कित्याक डिजास्टर कम्स इन डिफरंट वेज आमी पळयल्ले आहा फाटल्या दिसांनी फ्लड्स येयले स्टॉर्म येयले गोंयान म्हणजे येदे व्हडले स्टॉर्म येयले फ्लड्स येयले कितलीशीच झाडां पडली पूण वी वर नॉट एक्विप्ड आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान 3-4 मिटिंग्यो लायल्या तेज्या उपरांत तेणें ही चॅर्ड द मिटींग अंडर द कलेक्टर नॉर्थ एंड सावथ बट अजुनूय पासून तेजो रिजल्ट 100% येवंक ना स्पीकर सर आनी हांव मागता की जोर तर इफ वी वॉन्ट टू प्रोटेक्ट आवर फॉरेस्ट द हिल्स फ्रॉम दीस फायर इन्सिडंट्स देन वी नीड टू हॅव अ प्रॉपर डिजास्टर मॅनेजमेंट team who will work on this. It's not only fire department is going so many calls. Accident जालो जाल्यार तेंकां आपयता कोण बायन पडलो जाल्यार तेंकां आपयता झाड पडले खानो पासून पडलो जाल्यार तेंकां आपयता खंय उजो लागलो जाल्यार तेंकां आपयता घरांक हेका रेस्टॉरंटांक शेकांक कित्याकूच and they are busy. You cannot say that they are only going to give. They can give additional whatever is the additional force they can give. बट आमचे कडेन एक डिजास्टर मॅनेजमेंटाची कंप्लीट टीम आसपाची गोंयान नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा गरज आहा स्पीकर आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक म्हाजो रिक्वेस्ट आहा तेणें जो आन्सर दिला हो एकदम बरो आहा मेजर्स तेणें सांगल्या बट दीज मेजर्स ट्रेनिंग ऑफ फ्रंटलायन स्टाफ एरियल सपोर्ट डिजिटल सपोर्ट फ्रॉम FSI हे सगळें बरें आहा हे आमकां दिला पळय तें एकदम बरें आहा बट हे इन रियलिटी घडोवन येवपाची आयज गरज आहा हे करपाची गरज आहा आनी त्या खातीर ही हांवें जी ऑथॉरिटी तेजी आहा जी डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी हेका रिवायव करपाची गरज आहा ही टीम तयार करपाची गरज आहा तितून रिक्रुटमेंट करपाची गरज आहा डावन द लायन स्टाफ जे आमी म्हणटा जे फॉरेस्ट गार्ड कहे आसता हितून डिजास्टर मॅनेजमेंटान ही टीम म्हाका दिसता नॉर्थ गोवा 50 सावथ गोवा 50 आमचे लोकलांक जॉबूय मेवतले तितून आनी दे कॅन बी ट्रेन टू दॅट हायेस्ट लेवल दे कॅन गो आउट ऑफ द स्टेट फॉर ट्रेनिंग दे कॅन गो टू कर्नाटका दे कॅन गो टू मध्य प्रदेश दे कॅन गो टू अदर प्लेसीस ऑफ इंडिया वेर दे कॅन गेट ट्रेनिंग एंड कम बॅक
आम्ही सगळे रावता, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर विल रिप्लाय, बट I want him to consider my suggestions and form this team of disaster management who can take control, total control of these fires or any other natural calamities which happen in our beautiful state of Goa. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Dr. Shetty. स्पीकर सर, आज जो हो उजो सगळ्याक लागलेलो आसा तशें जर पळयशात ह्या हल्लीच्या वर्सांनी ह्या वर्साक खूब कडेन उजो लागलेलो आसा. फर्स्ट ऑफ ऑल आमकां फायंड आउट करपाक जाय ह्या वर्साकच इतलो कडेन कित्याक उजो लागलेलो आसा. वेदर बिकॉज ऑफ क्लायमेटीक चेंज, कितें आनी कोणी एक्सिडेंटली जाला, कितें पर्पजली केला, हे आमकां रिजन फायंड आउट करपाचें आसा. आतां हे रिजन कित्याक, जर अंदू आमी जर रिजन फायंड आउट करून ना जाल्यार फुडल्या वर्सा कितें जातलें, परत उजो लागतलो. सेकंडली आमकां फायंड आउट करपाक जाय खंयचे खंयचे एरिये कडेन जाल्ले आसा. वी नीड टू मेक अ लॉग बुक अँड मेंटेन दॅट हॉटस्पॉट एरिया, आनी वी हॅव टू टेक नेक्स्ट इयर प्रिव्हेंटिव्ह मेजर ऑन दीस हॉटस्पॉट एरिया. सेकंडली हो जो उजो लागपाक एक कारण म्हणजे कशें आसा, अंदूच्या वर्सा खूब पावस पडला आनी त्या पावसा मुळे जे वीड जे ग्रो जाला ते इन्फ्लेमेबल वीड आसा आनी हे इन्फ्लेमेबल वीड आमी क्लियर करपाक जाय. सो त्या खातीर हे वीड खूब कडेन वाडटा, कोमदात प्रॉपर्टीन वाडटले, पंचायतीन वाडटले, म्युनिसिपालिटीन वाडटले. सो त्या खातीर गोवा दमन एंड दीव एक्ट आसा, फॉरेस्ट एक्ट आसा, सेक्शन 13 आसा, ते इन्वोक करून हे जे वीड आसा ते क्लियर करपाक जाय. कित्याक ना जाल्यार एकदां जर मातसो उजो लागलो जाल्यार हे सरळ वाडत रावता. दुसरें, हो फायर लागून नुसतो क्रॉप डॅमेज जायना, झाडाचे म्हणजे झाडां जळटात, ऑलरेडी इकोसिस्टम बॅलन्स जाता, बट ते हेल्थाक सुद्दां एफेक्ट जाता. खुबशे रेस्पिरेटरी जे प्रॉब्लेम आसा ते सुद्दां वाडटात. सो त्या खातीर फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणजे कारण फायंड आउट करपाक जाय. सेकंडली उजो लागतूक सुनी आमच्या कडेन खुबशे मेजर्स आतां रिप्लायन दिला, आमी हे करपाक जाय ते करपाक जाय म्हणून दिला, पण खुबशे फावटी कितें जाता, उजो लागता, कंप्लेन करता आमी हाका फायर डिपार्टमेंटाक, दे आर ट्रायींग देअर बेस्ट, पण थोडे कडेन ते पावो शकना. सो ह्या फावटी हांव आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टरचे कॉंग्रेच्युलेशनय करता, तांणी थोडी कडेन हातून हे केले, पाणी बी घातले ते. पण ही जी आमच्या कडेन मेजर आसा, डिझास्टर जे जातूक सुनी जो रिलीफ जो हाका हे आसा तो आनी वेल ऑर्गनायज करपाक जाय. सेकंडली हे फायर जातूक सुनी जी डॅमेज जाता, खुबशे आमचे शेतकरी कशे भाव असतात, स्पेशली कॅश्यू प्लांटेशन, सबंद वरसभर ते फक्त ह्या 3 महिन्याची वाट पळयतात, केन्ना आमचे काजी लागतले ते काजी काडटले आनी ताचेर जो इन्कम जाता ते सबंद वरस चलयतले. सो ताच्या खातीर कितलो लॉस जालो हो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान एसेस करून तांकां आमी कितें कंपेन्सेशन दितात ताचेरय पळोवंक जाय. बेजिकली हो फायराचो जो इश्यू आसा, रिहॅबिलिटींग, मॅनेजींग, प्रिव्हेंटींग, हो मल्टी डिपार्टमेंट आसा. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा, फायर डिपार्टमेंट आसा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा. थर्डली जी आमची फॉरेस्ट आतां जळोन गेल्यात ती परत कशी परत झाडां जातली, नाजाल्यार फुडें वचून परत हेचो इकोसिस्टम इम्बॅलन्स जातलो. सो ताच्या खातीर वी हॅव टू डिक्लेअर दीस एज अ सेंट्रल डिझास्टर आनी सेंटरा कडल्यान फंड घेवन परत एफॉरेस्टेशन म्हणजे परत झाडां लावपाची. स्पेशली जी ती ऑथॉरिटी आसा कॅम्पा म्हणून ती कंपेन्सेटरी अफॉरेस्टेशन फंड मॅनेजमेंट अँड प्लॅनिंग ऑथॉरिटी हाच्या कडल्यान करपाचो. आनी हाल्लीच तुमी खंय तरी एक वाचला आसतले की हाचे हे अंडर दीस कॅम्पा वी आर हार्डली युजींग एनी फंड्स. सो हो फंड मॅक्झिमम यूज करपाचो आनी असले गोष्टीक यूज करपाक ताका रायट आसा. सो ह्या सगळ्या गोष्टींचो विशय जावपाचो. फुडल्या वर्सा अंदू कितलेशेच कडेन 28 कडेन काय कितें तरी जाल्ले आसा उजो. फुडल्या वर्सा हो परत वाडून आनी 50 कडेन जावपाक जायना हाची ह्या सरकारान काळजी घेवपाची इतलीच रिक्वेस्ट करता. Honorable Member Dr. Rani. स्पीकर सर, म्हादय सगळ्यान पयलीं उजो लागिल्लो सगळ्यांक खबर आसा गोंय राज्यान, आनी म्हादयच्यान हो उजो सुरू जाल्लो. आनी म्हादय म्हणटा ती कितें, ही सँच्युरी म्हणटा ती कितें आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी ताजें म्हत्व कितें आसा तें सगळ्यांक खबर आसा. आनी म्हादय जो उजो लागलो आमच्या 70 लोकांक ताजो कितलो त्रास जालो आनी मॅक्सिमम जो उजो लागिल्लो तो म्हादय उजो लागलो. एक जाग्यार उजो लागलो, मागीर दुसऱ्या गांवांत उजो लागलो, तिसऱ्या गांवांत, एंड इट वेंट ऑन एंड इट जस्ट फर्स्ट इट वॉज कॉन्सन्ट्रेटेड ओन्ली इन म्हादय. सो ताजो जो
भंय जालो आमच्या लोकां मदीं आमचे मदीं आमी दोनी आमदार ऑनरेबल मिनिस्टर MLA ऑफ वालपय आनी म्हजे मतदारसंघ पर्ये आमचे म्हादय ह्या दोनी मतदारसंघान आसा आनी बिकॉज ऑफ दॅट आमच्या लोकांक इतले त्रास जाले ह्या उजो सुरू जालो तेन्ना बिकॉज दोंगरांचेर जो उजो लागिल्लो दे आर टोटली इनएक्सेसिबल एरियाज म्हळ्यार ह्युमनली नॉट पॉसिबल टू एक्सेस कांयच थंय मशिनरी वचना कांयच जायना आनी उजो जो लागिल्लो तो वरां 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 उजो लागिल्लो सो हांव मागता की द गव्हर्मेंट शूड टेक स्टेप्स नाव की हे हो उजो लागला हो पयले फावटी उजो लागला असो म्हादय हाज्या पयलीं केन्नाच उजो लागूना अँड वी रियली डोंट नो द एक्चुअल रिजन की हो उजो कित्या खातीर लागला some say it is man-made, some people say it is because of temperature, but we exactly don't know what is the reason. पण हें जें कितें घडलां हें जावचें न्हय बिकॉज आमच्या म्हादयन थंय आमचे लोक रावतात आमची घरां आसा थंय आनी हो जो भंय बाकीचे आमी पळयताले हाजे पयलीं उजो असो शेतांनी लागतालो हांगा पण लागतालो बट दॅट इज एक्सेसिबल रोखडो थंय उदक घालून पालोवपाक शकता लोक वचून बट हियर including the forest officials, these the forest officials, RFOs, guards, magir fire department came in the picture, disaster management came in the picture, but पहिली the forest department, we tried our maximum to see that to access these areas, but we could only stand on the road and watch our Madai, the sanctuary getting, going up in flames, manta tashe. And only when Honorable Minister for Forest, he contacted the Union Ministry and he got the permission from them, then the choppers came and मातशे तरी ते उदक घालून ते आमी पालोवपाक शकले आनी आमचे लोकांनी आमचे स्थानीक लोकांनी भुरग्यांनी they formed groups and they climbed kilometers up in the hills. They went right to the top of the thing. For hours they walked and tried to douse the fire, but this can't happen all the time because they घरां आसात आमची जनावरां आसा there's लोकांची थंय घरां लागीं आसा so we were just fortunate की ह्या फावटी there was no damage to humans and there was no damage to even animals म्हणटा तशें कित्याक we got the information from our forest officials and they said no major trees were damaged or flora or fauna. जो उजो लागलो तो उजो लागलो फॉर द लिटर आनी ड्रायड लिव्स म्हणटा तशें सो नो मेजर फ्लोरा आनी फॉना जालें बट the fire could have come down into our villages, into the houses of our people. So मागता की the government takes immediate steps की जे आमकां even the choppers जे आयले उदक घेवन they don't have sprinklers. ते अशे बकेटांनी उदक घालून वतयतात so by the time it reaches वाऱ्यान ते उदक दुसऱ्या कडेन व्हांवता. So हांव मागता की आमचे government takes immediate steps to see that there is provision for choppers with sprinklers like they have in some states and where what we see abroad. So कित्याक अशे जे inaccessible areas आसा हाका this is the only solution ki we have choppers in place with us and at our command they can come and create douse such fires if there is any issue. Hopefully these things won't happen again. Let's just hope and pray that this never happens to Goa again, because what has happened has been the scariest time of our lives, and for each and every Goan, I think what we saw, that vision what we saw, whether it was for people like us from Sattari or even people who are not from Sattari, to see our forest getting burnt up and go up in flames is not nobody could tolerate this, and nobody could we were just too it was too demoralizing to see that we couldn't do anything about it being in power. So hopefully our government takes the correct steps and immediate steps to see that we have all the provision to tackle all this. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Delilah Lobo. I'm here to speak about the recent forest fires, and I share the similar sentiments shared by my colleagues. होच उजो आमच्या अंजुना हिलार लागलेलो आणि पर्राय हिलार, and the worst part of it is
when the forest personnel cannot reach, being inaccessible. हांव एकूच सांगूंक सोदतां आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक, जेन्ना हे गाडयो त्या सुवातेर पावूंक जायना, then I don't know whether these forest officials are equipped with small cylinders at least, where they can carry these cylinders and douse the fire. ते नाहले दिसता म्हाका, कित्याक पोर्रा जेन्ना उजो लागलो तांकां आपयले तेन्ना they were actually, we were in stone age, like झाडाची branches काडून they were dousing out. So only daktule cylinder which they can carry and douse off the fire. This is most important, which I mean you all should have the budget for it and equip them with that. आणि आता आमच्या पोर्राच्या नाजाल्यार अंजुनाच्या full night that hills were, the trees were burning. आणि तो जशें सांगलां सकयली घरां आखी रात ती they were all anxious. घरांक लागले जाल्यार मागीर प्रॉब्लम जातले. बट that flora, the fauna, they have no mouth, nothing to say. They got burnt. पूण आतां ती झाडां खूब तेंपा पयले आमच्या पोर्रा अंजुना दोंगराचेर आकाशा लायिल्ले. That has got burnt. Now in the rains, if I can request the Honorable Forest Minister, fruit bearing plants, if we can grow at that place where the trees have got burnt, you know, at least those animals will have fruit also to eat. And this, especially the monkey menons, ते सगळे माकोड गांवांनी येता सर, ते तांकां फ्युचराक तांकां थंयसरूच fruit bearing plants if we can grow this monsoon, because our Parra hill and Anjuna is almost gone with this fire. Full 2 days almost the fire was on. And the most important thing is police, CID has to find out how exactly that fire took place. And कोणे मुद्दम लायला जाल्यार ताका harsh punishment दिवंक जाय. This cannot be tolerated. Thank you, sir. Honorable Member Carlos Ferreira. Honorable Speaker, in this motion which has been moved, calling attention by Mr. Tuekar, is very serious, and he has been polite to say that the fire trucks and firefighters could not reach to douse the fire. But only one thing which is of great concern for the state is, I think that our fire department, to the best of their ability, they did their work, but they are not equipped, because I think that they don't have the infrastructure and we are not ready to fight such kind of a situation. There were fires across the state, there were fires across villages, and I think at the same time and simultaneously. We have a Disaster Management Act which is there, and we can classify this as a disaster because the definition is, disaster means catastrophe, mishap, calamity or grave occurrence in any area arising from natural or man-made causes or by accident or negligence which results in substantial loss of life or human suffering or damage to and destruction of property or damage to or degradation of environment and is of such nature or magnitude as to be beyond the coping capacity of the community of the affected area. What Honorable Member, my colleague Divya Rani has mentioned, itself we have seen it on the videos and we have seen in various places. Time to time the fires burning, fires coming up again and again. And I think the government should have more provision to give funds for the fire and emergency services, because I think there is proposal already pending, and I think this should be something very serious, because if our neighborhood is burning, we never know when that fire will catch us. Even in Pomburpa and Aldona constituency, Nashnola also in Aldona constituency, there were fires. Fortunately, it was not at that peak time, so the fire brigade could come and put out the fires. Otherwise, the houses could have been burnt. And there is one last thing which I want to mention, that when these fires were raging, I wrote a letter, Honorable Chief Minister and Forest Minister. Think zad lasale the zad te ownera sangpache ropak, nazalia the government should go and plant the forest trees back, because otherwise this will be playground for the real estate lobby. Because the moment you degrade the forest, it becomes open land, it will be non-forest land, and then real estate lobby will move in. Thank you, Honorable Speaker. Honorable Member Anton Was.
Speaker sir, forest fire, जे आमचे कॉलिंग एटेन्शन उल्हास तुयेंकर बाबान हाडला ताचें डिस्कशन करपाक हांगासर उबो आसा. स्पीकर सर, कोर्तालीं जेन्ना इतलो मेजर फायर जालो, जे आमचे कोर्तालीं जी चर्च स्ट्रीट जे वाड्यान हो इतलो व्हडलो दोंगर आसा, ते दोंगराक आख्खोच उजो लागलो. आनी तेन्ना जे आमी फायर फायटरांक फोन केले, जे पुलिसांकूय फोन केले, तेन्ना तांचे लागीं इतलें कंट्रोल जावपाक शकना, कित्याक हो इतलो व्हडलो जंगल जावन आसा आनी हे जंगलांत व्हेरी डिफिकल्ट जाल्लें आसा कित्याक तांकां उजो पालोवपाक. जेन्ना आमी सगळ्यांक आमचे जे गव्हर्मेंट ऑफिसरांकूय आपयले, कलेक्टरूय आयलो, जावं आमचे पुलीस आयले, फायर फायटर आयले, मामलदार आयलो, तलाटी आयले, कित्याक इतलो तो मेजर इशू आशिल्लो. आनीक हो स्प्रेड सगळ्याकूच जालो, कोर्ताली साकून तो सांकवाडे बी पावलो. इतलो मेजर कंट्रोल जायना जालो, कंट्रोला भायर पावले. आनी म्हाका दिसता नेक्स्ट डे जेन्ना आमी नेवीच्या चोपरान थोडोसो आमकां हेल्प केलो, पूण तरी आसतना नेक्स्ट डे आमी आमचे जे लोकल जावं आमचे पुलीस फायर फायटर आनी थोडो कंट्रोल करून आमी कंट्रोलान हाडलो. इतल्यान काबार जावंक ना स्पीकर सर, कारण हांगासर आमी कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी 6 कडेन आमचो उजो लागलो. 6 कडेन सांगपाचें म्हणल्यार आमी फेरी पॉयंट, तारीर हांगासर लागलो, तसोच मागीर सांकवाडे परत लागलो, मागीर बिहायंड MS कॉलेज सांकवाड हांगाय परत लागलो, हॉलांतूय लागलो, अशें जायते कडेन. आनीक संडे परतूय एक दिसा पयलीं परतूय सांकवाडे जिना हांगाय लागलो. स्पीकर सर, कशें जाता, कित्याक जाता, हें गोवोरमेंटान इन्क्वायरी करपाक जाय आनी एक्शनूय जावपाकूच जाय. कित्याक इतले कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सींत आमचो इतलो उजो लागलो, इतले 6 कडेन उजो लागलो फकाणां न्हय. म्हाका दिसता आमची जी जनवरां जावं झाडां वो सुकणीं जी कितें आसा ती म्हाका दिसता आमचे नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सीन गेलें जाल्यार म्हाका खबर ना, कित्याक ती कोणी मेले आसतलीं, थोडी आमची नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी गेली आसतलीं, थोडी कोणी दाबोली कॉन्स्टिट्युएन्सी गेली आसतलीं. ताका लागून म्हाका दिसता आमची जी जनवरां झाडां वो आमची सुकणीं बी ही आमकां नश्ट जाली आसात. हांव मागता आमच्या गोवोरमेंटा लागीं जाता ते भाशेन हे जे कोणें उजो घातला तेजी इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता, म्हाका डावटूय आसा, हे आमचे जे बिल्डर आसा ते करता काय ना, हेंवूय म्हाका डावट आसा, हेंवूय ती इन्क्वायरी जावपाक जाय. हांव मागता आमच्या गोवोरमेंटा लागीं जाता ते भाशेन हो इन्क्वायरी जावन हे आमचे लोकांक दुसरे फावटी जायना जावपाक म्हणून मागता. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Vijay Sardesai. Speaker sir, I join to speak on the calling attention motion tabled by Honorable colleague Ullas Tuekar on the recent forest fires in Goa. Speaker sir, आताच आंतोन वाजान उलयतना म्हणलें ऑनरेबल मेंबर आंतोन वाजान की एक्शन जावपाक जाय म्हणून. आनी हे उजे बी कोण घालता, बिल्डर बी घालता आसत न्हू. हें ताणें बिल्डर मिनिस्टर हो पळय मोबायल पळयता. आतां स्पीकर सर, एक्शन जावपाक एक स्टेट एक्शन प्लॅन फॉर क्लायमेट चेंज म्हणून 2019 एक एक्शन प्लॅन दिल्लो आमकां. And these fires should not come as a surprise. They were actually a warning in 2019 called, and this was coming in the form of something called the State Action Plan for Climate Change. Atun speaker sir, एक 46 crore expenditure आशिल्लो. पूण सरकार जो इव्हेंट करपाक इतले पयशे मोडटा, आज एक वर्स केले म्हणून एक इव्हेंट केलो तुमी, सगळे इव्हेंटाकूच पयशे मोडटा. हे 46 कोटींचे 1 रुपया ताणी म्हणलो ना. वो डॉक्युमेंट तुमचोच, स्टेट एक्शन प्लॅन फॉर क्लायमेट चेंज. स्पीकर सर, हे आन्सर जे आयला, आमी क्वेश्चन घाल्ले तातूंत एक आन्सर आयला की 587.5 हेक्टर जमनीक उजो पेटला इन द लास्ट 5 years. पूण हे वर्सा that is the best joke. There is no information about 22-23. And we are moving on calling attention on the fire that has happened this year.
and the government has no information about it. So Maka, not to first time MLA and Honorable Member Divya Rani actually summarized this very well. She said it felt so bad that we could do nothing when we are in power. This is the summary, Speaker sir. That they could do nothing and they are in power. And they've got double engine. And because that double engine wouldn't work, on the day the fire came, I had spoken to Honorable Minister also. And I tagged the PMO and I told him that you have no disaster management in place. Disaster management is itself a disaster. So you take help from the PMO, you take help from the highest sources that you have of the double engine. Otherwise you will burn Goa. And when the Goa burns, we would ask what happened to the wildlife. Honorable Member Anton Vaz said it must have gone into the other constituencies, the wildlife. Our Benauli MLA was saying that now there is no question of demanding a tiger corridor because the tigers have gone on their own. On their own, they have cleared an issue. Speaker sir, in the answer, I have been told no loss of wildlife is reported. Are? But किती आले? एदो वाले उजे पडून झाले किती? कोणच मेलो ना? No loss of wildlife. So Speaker sir, हे answer म्हाका दिसता is just a time pass answer दिल्ले. So आता let us check whether government knows which forests have caught fire. Honorable Member Divya Rani said that हांगा उजो लागलो, असो लागलो, विश्वजीत गेलो, ताणें हेलिकॉप्टर हाडले, वयल्यान उदक उडयलें. आतां खंयचे रानांक उजो पेटलो? अदर क्वेश्चन आमी विचारलो. तांकां खबरूच ना. तांणी दिल्या सर्वे नंबर. म्हळ्यार कितें? एक कोणाचो ओडीपी बी करपाक आयिल्ले भशेन. हो सर्वे नंबर, तो सर्वे नंबर, तो. अरे रानांचे सर्वे नंबर कोणाक पडले? इट्स अ वायल्ड लायफ सँक्च्युरी. स्पीकर सर, government can actually determine which forest by the survey number of their GPS location and the boundaries of the forest fires. हे करून तांच्यान actually काडूं येता आशिल्लें. Or data is important to understand what you call the vulnerable clusters. Dr. Shetty, when he was speaking, he was talking about vulnerable clusters. की उजो पडतो केन्ना लागूंक शकता आनी खंय लागूंक शकता. So हे कळपा खातीर GPS लोकेशनांची सर्वे नंबर आनीक बाउंड्रीज ऑफ द फॉरेस्ट फायर हे जाणा जावप गरजेचें. स्पीकर सर, on that you would come to know how the fire spreads with respect to terrain and wind condition, wind direction, and the best access to such forests, and then to install infrastructure such as water tanks, roads, etc. that will help in fighting fires in these areas. Now, what is the reply given about the location? Let us look at it. The reply is divisions. It does not give the location of the fires, but the divisions under which the fires were triggered. Now what are we supposed to do with that information? What is the house supposed to do with that information? Kunchi division I am telling. Can you prepare for the next fire by using this information? Speaker sir, what we want to do is we want to prevent the next fire. कितें जालें तें जालें, तुमी बाग मारून उडयले, रियल इस्टेटी खातीर क्लियर केलें जाल्यार केलें, पूण आतां फुडलें कितें? Or is the government hiding this information because somebody triggered these fires to convert their land? This is the question. Speaker sir, I want to know which are the vulnerable forests, which are the vulnerable areas, villages, and the resources around these areas which can be used to tackle these fires. This is what is most important. And we need data about these fires of this year. You can't give us data about last year and answer a calling attention of this year. About a burning issue, Goa burnt, and you are giving data of last year. Government has something called a State Action Plan on Forest Fire. They have it, but it is existing only on paper. Under this plan, I read this plan. Under this plan, they have got how they build this action plan. The first thing is build the capacity of community organizations in preventing and control of forest fires should be enhanced by periodical training and capacity building. हे सगळं बरें भशेन बरयलां, पूण कांय ना. Speaker sir,
moisture and water conservation. They talk about a long-term plan for improving the water regime of the forest areas. There is something called forest floor biomass management. In other words, it is minimizing the accumulation of dry fuel material on the forest floor. Something also called controlled burning. Speaker said there is a concept called controlled burning. Controlled burning is what? You understand that this place is going to catch fire. So go there, stand there and burn the place first. Burn the place, not that it will spread like this, but controlled burning. It is basically prioritization of areas for controlled burning as a part of what you call risk zonation analysis. This is what is the scientific term, Speaker sir. See, now there is something called weed management. Honorable member Mr. Shetty has said that inflammable weeds were ह्या वर्सा इन्फ्लेमेबल वीड्स जाली म्हाका समजना ह्याच वर्सा जाली न्ही इतल्या वर्सां आमी 50 वर्सांचे जाले 50 वर्सां जावन गेले आमी केन्ना आयकूंक ना इन्फ्लेमेबल वीड्स कशे आयले ते की तुमचोच सरकार येवन ह्या एक वर्सान वीड्स पसून चेंज जाले तुमकां भिल्यो काय म्हणून आहा अशें बी जालें काय म्हणून नवें स्पीकर सर डिजिटायझेशनाचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर खूब उलयता फॉरेस्ट बाउंड्री डिजिटायज कित्याक करनात तुमी यू हॅव टू हॅव समथींग कॉल्ड ground based detection. So you have to have a location of new watchtowers based on coverage, visibility, ignition sources, other relevant things. Dedicated phone line, it should be 24/7 available. Numbers must be displayed every 500 meters along the forest roads. Now this is all part of your action plan. Speaker sir, there is something called forest fire lines. Mapping and digitization of the location of existing fire lines and other infrastructure such as roads, transmission lines. हे सगळे आहा पण फॉरेस्ट मिनिस्टराकडे पैसे आहा तो करूंक शकता हे question is not aimed at him but he should think loud. Even his wife has said this, honorable member Mrs. Rane, that it feels bad that you are in power and you can't do anything because you don't have money. Speaker sir, now let us think about the post fire management. This is the concept. आता झालो तो झालो उजो पेटलो न्ही आता पेटलो आता फुडें कितें करता तूं नेक्स्ट स्पीकर सर गव्हर्नमेंट कॅनॉट बी कॉम्प्लेसंट fires have stopped now the fires have stopped doesn't mean complacency should come in speaker sir you have to assess the loss due to the forest fires so there is something called standardized protocols and procedures to facilitate the reporting of the area and losses due to forest fire. Now, has the government implemented the protocols and procedures? No. Report states that proper investigation of the causes for every fire incident are properly investigated and adequate measures taken immediately, including legal actions where necessary. कितें घाला तुमी? हें ओगी सांगलां आमकां. स्पीकर सर हें हांवें आयकूंकूच ना एक कोणाक तरी अरेस्ट केलो म्हणून आयले मदीं. That's it, that is over, सगळें जालें आनी स्पीकर सर हाजें हें आतां उजो पेट्टा हो एक स्टेट वायड फेनॉमिनन अशें समजून लोक उजो पेटोवंक लागले प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणटा तो इशू आहा लोकांक प्रायवेट फॉरेस्ट गेल्ले जाय उजो पेटय आतां पेट्टात न्ही सगळें तातूंतच क्लियर कर म्हणून स्पीकर सर एक प्रॉपर रिस्टोरेशन प्लॅन प्रिपेर जावपाची गरज आहा आनी विथ द ऑब्जेक्टीव टू रिस्टोर टू द नॅचरल प्रोफायल हाका एक science. This is a science of managing forest, which is called silviculture. So you have to have appropriate silviculture practices, taking into account the ecological successional dynamics. Because this is a science. That is why I actually want to suggest that, like Madhai, we shouldn't have to fight on this. There should be a house committee into these fires. Make a house committee. It is not your cup of tea and my cup of tea to just talk. Bring experts into this to prevent the next fire or to have something called post-fire management, which I am talking about, Speaker sir. Speaker sir, adequate soil moisture conservation measures must be taken up in fire-affected areas. Indigenous vegetative barriers must be identified. Is the government going to restore these forests or convert them? Is the next question into plots. Because it is very rampant in north of Goa, especially in the areas where the fires have caught, illegal subdivision of plots
illegal subdivision, non-settlement plots, which are also forested areas, which are even private forests, has happened. When I was a town planning minister, I had a list of them. But after that, it's all, once again, 49(6) has been removed. Everybody is free to convert their land, make them into illegal plots and sell them off. This has begun. And this will next happen with these areas which have got burnt. Speaker sir, if we see the reply, we have to, Chief Minister may not like our analysis, but this is what it is. Forget a comprehensive action plan. My first question to the Honorable Chief Minister is, how many recommendations from the existing state action plan have been implemented? State action plan तुझे हा, तू किने केला ते पयली सांग. नवो comprehensive action plan करतलो अभी ती खबरो सोड, त्यो काणयो. Speaker sir, issue is that the plan is only on paper. State disaster management has no plan. What is the state disaster management? It is a glorified phone directory of officers. फक्त ऑफिसर हाजे नाव हाजे नंबर हाजे नाव हाजे नंबर उजो पेटलो ताका फोन करता तो फोन केन्ना ऑन जावचो ना. दिस इज अवर डिजास्टर मॅनेजमेंट एक्शन प्लॅन. सी स्पीकर सर, देर इज समथिंग कॉल्ड कस्टमायजेबल वॉटर टँकर्स. हे ठीक जंगलांनी चलचेत ना. यू नीड अ होस ट्रक विच मॅडम दिव्या राणे वॉज टॉकिंग अबाउट. You have to extend the reach of your existing water tankers. You have to take them inside. तू उगीच हे कस्टमायजेबल वॉटर टँकर करून आणि पैसे म्हणून काय जावचें ना तें. You have to equip your personnel with hose and fire rigs. There is something called a Bavarian sand shovel. It is required to dig these fire lines. There is something called forest fire beaters, chainsaws, backpack sprayers, hoses, carriers for equipment and supplies, lights, protection of firefighters. You have to have eyewear, aprons, boots. You need apparatus basically, Speaker sir. The whole issue is that the paper says that exhaustive training shall be carried out to equip staff with necessary sets of skills. म्हाका एकूच विचारूंक जाय, आतां मेरेन दिल्लें ट्रेनिंग कितें जालें? कोणाक दिल्लें? आतां दिवपाचें आहा म्हणून सांगतात तुमी. पूण मातशें पळया, फायर ऑफिसरूय आमचो गोंयकार आहा. गोंयकाराची कातर भाजी करप बरें दिसना. आनी चड करून सारको म्हळ्यार ताजेर पयलीं कॉंग्रेच्युलेटरी मोशनां हांगा मूव केल्लीं आहा. पूण एकूच हांव सांगूंक सोदतां की आज बाब विदेशाक एक तुमी आन्सर दिला की already measures have been taken to ensure no major forest fires. Measures are what? All field divisions of the department are equipped with required tools, machineries, as well as training in forest. And zale answer dil danda. Honorable member Vireshak, he answer dille ha. So kide he आता? तू एक साइडीन सांगता exhaustive training आम्ही करतले, दुसरे साइडीन ताका आन्सर दिता की ट्रेनिंग बिनिंग सगळें जालें म्हणून. सो तुम्ही वावर काडटात स्पीकर सर. ही असेंब्ली घेवंक जाय, कसो तरी वावर काडूंक जाय म्हणून वावर काडटात. म्हाका दिसता तुम्ही पयलीं म्हणटा तें आयडेंटिफाय द डेफिशियन्सीज ऑफ युअर फायर डिपार्टमेंट. आयडेंटिफाय एंड एक्सेप्ट and that you have deficiencies. There is no shame in doing that. Unless you are guilty of neglecting the department, which is why you are not ready to accept the current level of preparedness. You are not prepared. And you are not willing to accept. Speaker sir, before you have asked the Indian FSI India, you should ask your department to digitally map the forest. What is your GIS cell doing? Don't tell me you have given that to GEL also. GEL. At sagle GEL dalle ha. Kirana they will charge commission for the service or information, and every time you ask for a fire, whenever there is a fire, they will say amche itle commission. Ah, kidhar? Amche te anka kashe te kidhar te water sports commission घेतात ते भशेन मागूंक लागत. मेन इश्यू स्पीकर सर असो आहा की मुख्यमंत्र्यान सांगूंक जाय, आता तो बजेट प्रेजेंट करपाचो आहा, कितले पयशे तूं एलोकेट करतलो बजेटान. आनी हांव दिव्या राणेचें सजेशन की एक हेलिकॉप्टर घेवचें म्हणटा कशेंच हांव फावरात ना. हें हेलिकॉप्टर तुमी भलतेच घेवन भोंवपाक लागतले, तें नाका, हेलिकॉप्टरा बी नाका. स्पीकर सर, अदरवायज शी स्पोक लॉट ऑफ सेन्स, बट दीस वन थिंग हांव आक्षेप घेता की ही हेलिकॉप्टरां मागीर खंयच्या खंय वापरतले, कोल्हापुराक वतले, सोलापुराक वतले, हांगाच्यान घुंवतले, ती आनी नाका. ती
हेलिकॉप्टरांनी बी पडनाका हे येदे व्हडलो एक्शन प्लॅन आहा तोच फॉलो करा. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Rudolph Fernandez. स्पीकर सर, आमचो ऑनरेबल MLA उल्हास तुयेंकार बऱ्यांतले बरें हे कॉलीग एटेन्शन घाल्लेले आहा आनी चडांत चड गरजेचे. हे पार्ट हांवें फर्स्ट टायम पयला आख्ख्या गोंयान वयता थिंगासर उजो पेट्टा. खूब कोडे पेटलेलो आहा. आमच्या सांताक्रुजानूच 3 कोडे पेटलो. एक चिमला पेटलो आनी सांताक्रुजान 2 कोडे पेटलो. आनी चडांत चड म्हणजे जे हो उजो पेटलो सातेरी आमचो मादेय वायल्ड लायफ सँच्युरी थिंगासर जो उजो पेटलो हो मातसो सिरियस घेवंक जायो. कित्याक आमचे वायल्ड लायफ सँच्युरी जे जावन आसा हो आमचो वन ऑफ द मेन बेज आहा ही आमचो मादय रिवर सांबाळपाक. हो आमी कशेय भाशेन त्या जाग्यार प्रोटेक्ट करूंक जाय. आनी जी झाडां थिंगासर लासल्या थिंगासर चड गरज आहा जाता तितल्या बेगी ती झाडां थिंगासर रोवन आमी आसा तशेंच आमचे हे वायल्ड लायफ सँच्युरी आमची मेनटेन करपाक. तशेंच हांव थँक्यू म्हणटा त्या लोकांक तसोच तिंच्या MLAक कित्याक इतल्या फास्ट तेणें हेलिकॉप्टर धाडून जावं त्या लोकांक इतले तेणी त्रास काडून तो उजो पालयलो म्हणून. तशेंच हिंगासर आमच्या तिसवाडीन फायर ब्रिगेड म्हाजे हिसपान आनीक एटलिस्ट 5 तरी फायर ब्रिगेडीची गरज आहा. आनी चड करून हे एरियेन नॅरो रोड आहा आनी ह्या नॅरो रोडाचेर हे व्हडले फायर ब्रिगेड वचना. ताका लागून गेले पाट पासून असेंब्लीन उलयलोलो की धाकटे मिनी फायर ब्रिगेड हाडपाचे प्लस ताका टँकर हाडपाचे धाकटे. ऑलरेडी आमच्या ऑनरेबल CMान हो प्लॅनिंग घातलेलो आपणाच्या हेजेर एजेंडाचेर. ताका हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक बऱ्यांतले बरें तेणें सजेशन हांगासर घातलेली आहा. आनी हे मिनी टँकर तांकां नोजलां आसूंक जाय. ही जी नोजलां आहा ती फायर ब्रिगेडीक कनेक्ट जाता पळय तशी. जेन्ना मिनी फायर ब्रिगेड एका गांवांत जावं एका वाड्यार उजो पालयता तेन्ना उदकाची थिंगा शॉर्टेज जावंक काडना. ताका लागून फाटाफाट मिनी टँकर वीथ सेम टायप ऑफ नोजल हे चडांत चड गरजेचे असले मिनी टँकर जाय. तशेंच व्हडले टँकर जाय जेन्ना व्हडले आमचे फायर ब्रिगेड वयता थिंगासर. तशेंच उंचे कोडे पळय गाडयो वचना. गाडयो वचपाक वाटूच ना. हुंय चलपाची वाट आहा. त्या जाग्यार चडांत चड गरज आहा मोटरसायकल फायर एक्सटिंग्विशर कंपल्सरी आमच्या गोंयांत आसूंक जाय. कित्याक असले मोटरसायकल फायर एक्सटिंग्विशर दुसऱ्या स्टेटींनी आहा. आनी हांव मागता आमच्या गोवमेंटा कडेन मोटरसायकल फायर एक्सटिंग्विशर हाडचे. कित्याक ते फासी वयता आनी उजो व्हडलो जावचे आदींच हो उजो पालोवंक जाता. आनीक एक सांगचें म्हणल्यार आमचे हे फायर फायटर ह्या फायर फायटरांक मातशें आनीक तांकां अपग्रेड करपाची गरज आहा. कित्याक तांकां फायर प्रूफ तांकां युनिफॉर्म जाय. तशेंच ते आपली लायफ रिस्कान घालता. आनी हांवें आयकलां ते हिसपान तांकां आमचे रिस्क अलावन्स तांकां खूब ते जाले तेंचे डिमांड आहा. हे तेंचे डिमांड म्हाजे हिसपान तेंचे पुरे करचे. कित्याक हे फायर फायटर आपलो जीव त्रासान घालून लोकांक सेव करता आनी आमची प्रॉपर्टी जावं एनिमल्स जावं बर्ड जावं कोणीय आसूं हे फायर फायटर झगडटा आनी तांकां हेल्प करता. ताका लागून तेंची वीश ही पुरी जावंक जायी. आनीक मागता गोवमेंटा कडेन गेले फावटी हांवें घातलेले की एक हेलिकॉप्टर फायर फायटींग हेलिकॉप्टर आमकां गरजेचो. कोणूय म्हणो की फायर फायटर हेलिकॉप्टर नाका म्हणून मात तो चडांत चड गरजेचो आनी जावच पडटलो. कित्याक जेन्ना इमर्जन्सीचेर फॉरेस्टाकूच न्हू जे घरांनी पासून एक पाट तुका गाडी वचपाक चान्स आसना. एक पाट एका घरान लोक ट्रॅप जालेले आसता तेन्ना आमी अशें उबे रावन पळोवंक शकना. त्या टायमार एटलिस्ट त्या टायमार हो हेलिकॉप्टर फायर फायटींग हेलिकॉप्टर हो त्या टायमार खूब गरजेचो पडटलो. आनी हे जेन्ना घडटा तेन्नाच त्याच मनशांक वॅल्यू आसता. थोडे हिंगासर हिंगा फकाणां करता मात तितलीं फकाणां असल्या इश्वाचेर करप हें सारकें न्हू. ताका लागून मागता गोवमेंटा कडेन जाता ते भाशेन हे आमचे हे प्रपोजल घाल्ले ते करचे.
आनी हांव थँक्स म्हणटा आमच्या ऑनरेबल CMाक, कित्याक बऱ्यांतले बरे तेणें प्लॅन्स ह्या आमचे हेजेर घाल्लेले आहा आनीक आमचो CM एक्शन करपी असो उलोवन असो उगी रावपी न्हू. म्हाका फूल फेथ आनी गॅरंटी आहा आमच्या CMाचेर, जेन्ना तो कितें सांगता तें करून दाखयता. थँक्यू. Honorable Member Vegas. Because sir, I stand in support and to speak on the calling attention with regards to the recent forest fires breaking out in various forests of Goa. Speaker sir, बरें दिसलें की आज 1 year celebration जालें, बरें काम केलें चीफ मिनिस्टरान आनी सगळ्यांनी फायराचेर ताणें बरें काम केलें म्हणून सांगपाक. स्पीकर सर हिंग आन्सर दिलो आनी हो आन्सर गोंयभर लोक चोयता. आनी स्पीकर सर ह्या आन्सराचेर दिलो की अनलायक पास्ट इयर्स, this year there has been a higher reporting of forest fires in Goa from March 1st week onwards, which is a new phenomenon with respect to the state of Goa. This year around, it is informed that extreme weather conditions has been recorded and there has been no or scanty rain since mid-October. म्हणजे गेल्या त्या वर्सासून पावस कमी पडला या पडना म्हूण रिपोर्ट दाखय थिंगा. So Speaker sir, my specific, I want to ask the Chief Minister, Speaker sir, तुगे governmentak, जाऊं Director of Fire, Environmental Ministry, जाऊं तुगेलो Chief Secretary, हे सगळे डिपार्टमेंटाक कोणे intimate केल्लें any of your members or ex-members of Goa State Environment Protection Council or your ex-members of Goa State Planning Board, did they give you a written intimation saying that this phenomenon is going to happen this year? Did anyone report this to you all? Did they bring it to your notice? Yes, Speaker sir, it is on record that on 27th October 2022, there was a written email as well as inwarded to all these departments and making you aware ki ye ash जावपाचें आहा म्हूण. And it was very clearly stated, one paragraph, Speaker sir, which I will speak. And हेजे कळोन येता की तुमकां सांगल्या देखून तुमकां पडोन गेलो ना. And it was clearly written that you must pay particular attention to assets on all the plateaus where huge wildfire take place from November to April. Make it mandatory to get these wild grasses cleared. Send notices and prescribe a deadline, that's November 10, 22, to remove the fire-prone wild grasses and bushes. Speaker sir, ही letter तुमकां धाडलेली, हांव नांव घेता, सायंटिस्ट बाब आमचो डॉक्टर नंदकुमार कामत, हेणें तुमकां धाडलेली letter. He had also sent it to Honorable Chief Secretary, editors, chief reporters, biodiversity board. सगळ्यांक ही letter धाडलेली and he had made them aware हे situation येवची आहा म्हूण. The government of the day has failed and it is putting here on record की हे नवे phenomenon. हे already तुमकां सांगलेलें Speaker sir. So तुमकां सांगलो तें तुमी ignore केलें आणि आज हें जालां Speaker sir. So the government is 100% responsible for what has happened to Goa. They were made aware of their own ex-committee members whom they take advice from. So Speaker sir, हें हांवें जें उलयलें तें speak Chief Minister, whether he agrees that ह्या information येयल्लें आनी येयल्लें जाल्यार why he did not put, it's not only the CM's office, why the Chief Secretary did not take measures in place. Even 1% probability risk assessment करून 1% probability factor आल्लो की हो जो सांगता scientist हो सारकें जाल्यार such a big damage could have been avoided. And why all these departments did not take serious actions, neither they sit and discuss that this is come to their notice, Speaker sir. Speaker sir, I would like to summarize a few things, Speaker sir. सगळे उलयले, everybody is going to speak in the same way. Speaker sir, बरी गोष्ट सांगली की जे आमचे व्हेकल आहे ते अपग्रेड करपा जाय. मंत्र्यांनी आनी सगळ्यांनी व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो गेल्यो Speaker sir. काल आमगे विजयान ऑलरेडी फिगर्स दिले कोण कसल्यो गाडयो गेल्यो त्यो. पूण 4-wheel drive Speaker sir म्हाका दिसता गरज आहा for firefighting purposes with hypermist system on it.
so that the water tanker, whatever is been fitted, it lasts longer with this hyper mist. And the bottom line is, because sir, there is something called as a fire line. The fire line for all our reserved forest should be defined, Speaker sir. All our officers, all our staff should be given training of this fire line from now onwards. This fire line should be put across 200 yards from an area where you enter the reserve forest, Speaker sir. And this area, जे जितले vegetation जाल्ल्या, ते काडपा जाय. So this will mitigate the fire from traveling much ahead in case of a fire happens. There is also a training required now this year, Speaker sir, and the budget needs to be put. Training in kindling of fire. There is something of kindling of fire. Mun kitkon you are going to kindle this fire for 200 yards from the reserve forest. Training needs to be parted on this to all our departments, Speaker sir. And finally, Speaker sir, it is a severe offense that is being done today to Goa. Deliberately, when there is information given to the topmost departments, including the Chief Secretary, no action was taken against this letter, Speaker sir, and Goa has suffered huge losses for ignoring such an important piece of information. So in the next years to come, Speaker sir, I think I also second the demand of forming a house committee that will put in place the fire line. This year in winter, the fire line should be put in place, and I think that is going to be one of the basic and the best measure to prevent the fire from growing in case of a fire causes due to whatever reasons, Speaker sir. Thank you. Honorable Member Alish Rajana. Speaker sir, I rise to support the motion. In fact, not only in forests, the fires have been taking place in villages. अशें जाला हा तें इलेक्शना पयलें उजो उजो कोण लागलो तो हूंय कितें पनवत जालें म्हणून खबर ना. इतली पनवत जाल्या की आज पासून ती वचना आनी वयल्यान सारको ऊस पेटपाक लागला. आतां ते गांवांत इतू ऊस पेटपाक लागला, दोंगरान पेटपाक लागला. फायर ब्रिगेड पयर हावजिंग बोर्डान फायर ब्रिगेड येयली. फायर ब्रिगेड चोडना जाली. ती कशी चोडना? Because it can't take that load. It's a steep hike. Road is broad. So Sunday afternoon ऊस पेटवलो. 2 फायर ब्रिगेड येयल्यो. एक येयली धाकटी, एक येयली व्हडली. 2 फायर ब्रिगेड येयल्यो. एक फायर ब्रिगेड पत्ती धाडलें because they will manage it. People managed it. एक फायर ब्रिगेड पत्ती धाडली. It was a big one. Now, हेंगेलें मॅनेजमेंट सारकें जायना. तांगे डिमांड्स हाय. अनेक दीस 15 days बॅक अनेक कडेन ऊस पेटलो. फायर ब्रिगेड हाफ एन आवर ना. मडगांव फायर ब्रिगेड ना म्हणपाक लागले. सो सांवड्डें हाडपाक गेले. सो सांवड्डें फायर ब्रिगेड पावना. नाव all these issues are technical issues. Fire brigade demands some things. Tenga risk allowance, tenga ani kite allowance. So I was talking to them. I said yes, but that should not hinder your work, because there are a lot of people who don't have jobs. Understand the circumstances and work on. I was telling them also. No doubt, thanks sogli ostu diwpa jayo, thanks sogli korpa jay. But at the same time, that should not be a deterrent for them to work. Anybody should be existing circumstances. आमी काम करताय. Existing circumstances आमी काम करताय. आमकांय difficulty है. But that should not be criteria number one when it comes to the fire. When it comes to the fire, attack it. I know they are fighting. I know they are working hard. But then now the issues are कितकोन तो ऊस बंद करतलो, ओ कितकोन plan करतलो. आता PWD should near the hill at least take up one water tank, or rather water tank जो तरी हा तेका एक wall धरून direct water दिवपा for the fire brigade. Wherever there are water tanks on hillsides, give them connection where they can take water immediately and fill the tank. Second, wherever that water is, typical situations are which fits into the fire brigade. Like tanki ha, udo ha, ani tanki galpa जायना. वो तो पंप जायो, वो मोटर जायो, कि जाय तें सारी सिस्टमॅटिक आसपाक जाय. सेकंड थिंग, आतां
विजय म्हणटा विजय ऑनरेबल कलीग म्हणटा की जाल तो जालो उजो जाल तो जाल म्हळ्यार जायना जाल तो जाल मनशाक आनी घालीत रावतले can't be. You have to identify, forest department has to clarify what happened exactly. Isn't it duty of the forest officials? Are they absolving their duties? Are they shucking their responsibility? Why the forest should not identify? Kitko hospital to? Taki duty ni forest protect korpachi. Are they what they are not meant for? They have to identify it. They have to tell why it has taken place, so that it doesn't repeat. Not only it doesn't repeat, and the person who has done it has to be brought to book. Otherwise, it looks like, see, there are good NGOs, there are bad NGOs. I am on record. Let me say also, there are so many good NGOs, but these dirty fellows, they keep writing. That deliberately some MLA has put, some government has put. It is duty of Chief Minister also, I would like to tell the Chief Minister, it is duty of the government also to clear out things, to explain to the people that we are not responsible, or rather we are not the persons who are putting the fire. Nale wood suit kon broita. Amu to sada targeta ha, etsa machine na, nale etsa potun commerciale. लागले की ते ओल्ड इश्यूज पत्तून रेस करपा हांव म्हणटा सदां टार्गेट आहा आय एम यूज टू इट बट वाय शूड समबडी टेक द ब्लेम फॉर नो रिजन just because you got one pen and paper and just because you got one medium you just start writing. No, let us clear out things, let us tell, let us call spade a spade. Why that fire took place? Isn't the forest department capable of identifying and telling who lit the fire? I understand my honorable colleague, Mrs. Divya telling, she's certainly doing a good job. Where is she? She's not there. She has said very clearly that the fire has taken place in a particular place in the forest. Why forest has not cleared it so far? Is somebody stopping them? No. Is somebody telling them not to do? Tell the forest department, Chief Minister should tell, and Honorable Minister should tell. Come on, identify. You are saying there are no loss of animals. How can the forest department say there is no loss to wildlife? Something is wrong with the books of the forest, I think so. The new books which have come. The old books, I think, will certainly tell them that there are so many types of animals, so many types of floral, so many types of fauna inside the forest. I think the new books don't have it. I think we have to go back to the books now. This can't be taken in the assembly, they can't be taken as a reply. We have to see that something has been done. Now henceforth, what steps have been taken to see that there are no fires going to take place? Are we going to wait for next assembly when same thing, ideal situation where my honorable colleague Vijay Sardesai says, no, we cannot waste any more longer. We want clear steps. What the forest department is going to do, whether you are going to identify, if you are going to identify, what steps you are going to take in that place. Like I was looking at a reply of Honorable WRT Minister, he was telling me, we are trying to raise the water, we are trying to do this, we are trying to do that, in lieu of how, there is a shortage of water. So what steps forest department is going to take? I feel that it is a moral duty of a forest officer. They have been duty bound to protect the forest. They are pledged to protect the forest. So it reflects per se on the forest officer or in charge of the forest department. What about now animals? You are saying there is no loss to animals. I don't know from where you got it. What about protecting some more animals where there are potential? If you don't identify potential places where fire is going to take place, what about protecting those animals? What steps you are going to take? Is there going to be any plan A, plan B, plan C to protect them? Speaker sir, आत गांव पडे ऊस जाता, ऊस लागता, कॅज्यू प्लांटेशन्स आहे, बारीक जुवाळ आहे, बारीक एनिमल्स आहेत तिथून.
ऑनरेबल खाली काम गेलो अंतनवाद सांगतालो तर दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सी गेले म्हण ते दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सी गेले ते मातशे परतून हाडया ते थोडे वोट पडपा ते उणी पडले तुका ना जाल्यार ते हाडना जाल्यार सो लेट अस आयडेंटिफाय दिस प्लेस ते फॉरेस्ट पोत्तून रोया ती झाड पोत्तून हें करपाक प्रयत्न करया The forest department, I have a feeling that they are just shucking the responsibility. They should take up the challenge. They should take up the responsibility and put that fire in place. So from the government, from the forest and from the government and from the fire department and from the all these agencies, combined, we want one day forest drive to plant trees in the rainy season. At pass at ensuring season. See that assurance is given by the government that all these people will be put to work. Because if you, why I am telling you to put the work, they will be able to identify why the forest fire took place. त्रास पडले बगर हुई तुका बरे काम करूं जायना तुकडे हो इजी त्रास पडले बगर तुका बरे कांय मेळना सो हेंको क्वेश्चन आमी बरे जर तर करतले जाल्यार हेंक झाड रोवपा लाया सगळ्यांक कामां लाया let them start going on the trees and the forest and plant trees so that next time they will be forced to find out who has put the fire so that next time they don't go back in. Speaker sir, I think besides I being sarcastic on this, the genuine need is that we require the forest. If we don't have the forest, what will our future generations do? And I am duty bound as a legislator to raise this issue and get an assurance from the government that they will protect the forest and protect the wildlife. Otherwise, I'll be a victim of my own circumstances. My own future generation will help them. They will stand up and ask what I have done in the assembly. Speaker sir, we want a clear answer because this is an issue which everybody is wanting to know why. Everybody is wanting to know why it has happened. So I think it is duty bound on the government that we have this in place, and where I think the Chief Minister and the Forest Minister will take steps to see that it doesn't repeat. Thank you, Speaker. Viresh Barkar. Speaker sir, I raised to speak on the calling attention of MLA Ullas Tuekar. Speaker sir, आता honorable MLA statement केलो की उजो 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 म्हटला म्हणून उजो लागला काय कितें असो स्टेटमेंट केलो म्हटल्यार उजो लागतलो जे सरकाराचे अपयश आसा सरकारान जे करूंक ना ते दुसऱ्याचेर टोमणो मारप हे संवय जाल्ली आसा एक डच फिलॉसॉफराची एक थियरी आसा तेणें एक स्टेटमेंट केल्लो तेणें सांगलेलें की प्रिव्हेन्शन इज बेटर देन क्युअर सरकारान प्रिव्हेन्शन केला काय कितें प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेतले काय कितें हे आमचो जो रुलींग पार्टीचो MLA आसा पळय तो विसरलो दिसता नाल्यार तो अशें म्हणची नासलो की उजो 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 म्हणून उजो पेटला काय कितें हे जे स्टेटमेंट आसा हे खूब बरें दिसना जेन्ना एसेंब्लीन उलयता तेन्ना तशें जाल्यार आमी पावस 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 म्हणुया वर्सभर पावस पडत रावतलो अशी आमकां समज देण आसा जाल्यार पावस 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 म्हणत रावया वर्सभर पावस पडत रावतलो सो जेन्ना आमचे बाकीचे कलिग्स आयज उलयल्या जो येदो व्हडलो विशय जाला फॉरेस्ट फायर जावं उजो लागपाची घटना जाल्ल्यो आसा आनी कितलेशे हेज्या पयलू मेमोरेंडम्स जाल्ल्यो आसा आमच्या कलिग्जांनी सांगलेलें आसा की हेज्या पयलू जो डॉक्टर नंदकुमार कामत जो आसा तेंच्यांनी बरयल्ले आसा इमेल धाडलेले आसा सायंटिफीक रिसर्च करून धाडलेले आसा आनी पॉयंट टू पॉयंट डिटेल्ड प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेवपाक जाय हें सांगलेलें आसा हें सरकाराचें अपयश आसा सरकारान तें आयकोन घेवंक ना 2007 हें कंटिन्युअसली म्हटल्यार BJPचो सरकार आसलो ह्या गेल्या त्या 11 वर्सान कंटिन्युअसली फॉलोअप करपाक जाल्लें सरकारान हाडपाक इम्प्लिमेंट करपाक जाल्लें इम्प्लिमेंट केल्लें ना जेन्ना सेक्शन 13 जो सेक्शन 13 अंडर द गोवा दमन एंड दीव फायर फोर्स एक्ट 1989 हेज्या अंडर प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेवपाचे आसा आनी तितून डिफरंट नॉर्म्स मेन्शन केल्ले आसा हे कोणाची जबाबदारी सरकाराची जबाबदारी सरकारान इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी ज्या लोकेशनार अशें फॉरेस्ट फायर लागता जावं खंय दिसता की बाबा हे उजो लावंक शकता जाल्यार हे सरकारान
नोंदणी करपा जाल्ली सीएमान एक्शन घेवपा जाल्ली डिझास्टर मॅनेजमेंट टिमीन सांगपा जाल्ली की हांगा इश्यूज आसा आनी हांगा आमी तांकां लावपाक जाय ह्या इन्स्टिट्यूटाक आमी तांकां लावपाक जाय हांकां सांगपाक जाय पंचायतीक जावं आमचे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन्स जावं आमचे गव्हर्मेंट इन्स्टिट्यूट्स कितें आसा कोमुलदाद हांकां सगळ्यांक सांगपाक जाय पण हें जाल्लें दिसोंक ना इतलीं वर्सां जालीं जाल्लें दिसोंकूच ना आनी ब्लेम घालता ऑपोजीट आमचेर हें खूब लज दिसता म्हाका सांगपाक पासून की अशें उलयता म्हणून फुडें जेन्ना आमी पळयता जो क्लायमेट चेंज हे क्लायमेट चेंजाक लागून सरकारान स्टेप्स घेवपाक जाय आयज खूब तरेचे स्टेप्स घेता म्हणटा सरकार मिटिंग्स घेता मात ते स्टेप्स ऑन द ग्रावंड तरी दिसना मिटिंग्यो घेता मात ते ग्रावंडार कितें स्टेप्स आसा ते कांयच दिसना आयज गोंयची जे हिटवेव आसा ती गोंयाक इफेक्ट जाल्ली आसा इतल्या वर्सांनी जो क्लायमेट जो आसा आमचो तो जे आमचो टेम्परेचर आसा तो 38 डिग्री सेल्सिग्रेड इतलो जाला आनी इतलो जो टेम्परेचर वाडला हेजो कारण कितें हेजो रिसर्च कोणान केला सरकारान हेजेर कितें तरी कमिटी बसयल्या जी कमिटी हेजेर रिसर्च करतली की गोंयाक हो जो क्लायमेट चेंज इफेक्ट जाता जावं इतली गरमी जाता इतलो उजो पेट्टा हेजेर कितें रिसर्च केला कितलीशीं डिपार्टमेंट्स आसा सरकाराची मात एकूय डिपार्टमेंटान कांयच रिसर्च केल्ली ना आमी जेन्ना एक क्वेश्चन विचारलो स्टार एलक्यू नंबर 10B हेच्या अंडर डिपार्टमेंटाक आमी विचारलें की हे जे फायर आसा जो उजो लागला ह्या उजो कित्याक लागून लागला हो आमी तांकां एक क्वेश्चन केल्लो हेजी तुमी इन्वेस्टिगेशन केल्या काय कितें आनी गेल्या ते 3 वर्सांनी कितले जाणांची इन्वेस्टिगेशन जाल्या जावं कितें कॉज आसा डिपार्टमेंटा कडेन आन्सर ना डिपार्टमेंट म्हणटा आमी इन्वेस्टिगेशन करूंक ना म्हटल्यार उजो लागला मात तेजी इन्वेस्टिगेशन जायना कसो उजो लागता कित्याक उजो लागता कोण कारणीभूत आसा हे फायंड आवट करपाची जबाबदारी कोणाची ही डिपार्टमेंटाची जबाबदारी आसा आनी हे लक्षांत घेवपाक जाय जेन्ना एक्ट आसा हो एक्ट फॉलो करपाची जबाबदारी डिपार्टमेंटाची आसा सरकाराची आसा जेन्ना सरकार एक्ट फॉलो करिना दुसऱ्यांक टोमणे मारून दाखयता दीस इज रॉंग सरकारान क्लियर कट हेजेर मेन्शन केला एक्टाचेर मेन्शन केला तशेंच हो जो डिझास्टर मॅनेजमेंट आमची टीम आसा आयज तुमी पळयता आसतले एवरी टायम आमकां फोन मारून दाखोवचें पडटा लोकांक फोन मारून दाखोवचें पडटा की हांगा उजो लागला हांगा उजो लागला हांगा उजो लागला आयज ट्रॅकिंग सिस्टम जी नवीन टॅक्नॉलॉजी आसा ही नवीन टॅक्नॉलॉजी खंयच दिसना जेन्ना नासाचे सॅटलायटाचेर आमकां खंय खंय उजो लागता हो सॅटलायटाचेरूच दिसता की खंय उजो लागला खंय उजो चालू आसा ऑल ओवर द वर्ल्ड जावं ही टॅक्नॉलॉजी सरकार कित्याक घेयना आमचो डिपार्टमेंट कित्याक घेयना आनी कित्याक मॉनिटर करिना उजो लागलो म्हणून धांवपाचें आनी मागीर थंय पळोवपाचें उजो लागला काय ना कितें इफेक्ट आसा खंय जाला कितें जाला कांय ना आयज इन्वेस्टिगेटींग ऑफिसर खंय आसा तो इन्वेस्टिगेटींग ऑफिसर हो जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर आसपाक जाय ताका थंय पगार आसतलो तो पगार कित्याक लावन दिता ताका इन्वेस्टिगेट करपाक गेल्या ते 3 वर्सान एकूय केस इन्वेस्टिगेट जाल्ली ना आमी जेन्ना पळयता तेन्ना आयज आमचे तरणाटे भुरगे जावं जाणट्यांक पासून खूब इफेक्ट जाता आयज हेल्थ हॅझर्ड्स जाता कितलेशे तरेचे डिजिजीस रेस्पिरेटरी डिजिजीस जाता कॅन्सर rules. If you see Rule 63, calling attention this is a postponed calling attention. Provided further that in no case the matter to be discussed beyond 20 minutes and the completion of time for discussion will start from the time when the minister completes his statement. Speaker sir, it is going on from when, Speaker sir? Kenna जातले Speaker sir? He फाटले आनी postponed question. All members kindly take note of it and try to be brief. Restrict it, Speaker sir. If everybody is, 2 minutes, Speaker sir. What is this, Speaker sir? हांव येयलो तेन्नाच याद येयले ऑनरेबल मिनिस्टराक अशें बेगीन करचें जालें 2 मिनटां सो जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जाय तो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर कांय काम करना तांकां फुकट्याचो पगार मेळटा अशें दिसता म्हाका कारण एक्शन प्लॅन कांय ना एक्शन टेकन रिपोर्ट कांय ना कितें जालां खंय जालां एक्शन कितें घेतलां तें कांयच ना जेन्ना आमच्या सानंद्रे मतदारसंघांत उजो लागलो कितले 2-3 कडेन उजो लागलो आनी एक मँग्रो फॉरेस्टाक म्हटल्यार मँग्रोजांक उजो लागलो कंटिन्युअसली 7-8 दीस कंटिन्युअसली उजो चालूच आसलो
परत परत फायर ब्रिगेड येता. आयज तुम्ही पळयता आसतले आमच्या सांद्रे मतदारसंघाक एकूच फायर स्टेशन लागींचें फायर स्टेशन तें म्हणजे ओल्ड गोवा फायर स्टेशन लागता. एकूच फायर ब्रिगेड आसा. जो इक्विपमेंट प्रोवायड करपाक जाय ते सरकारान तांकां दिवपाक जाय आसलें. आयज कितलेशे एक्सपेंडिचर जाता, व्हडले व्हडले इव्हेंट्स जाता, तेंचेर करोडांनी पयशे मोडटा. मात जे गरज आसा उजो लागून थंय आख्खो जो फॉरेस्ट आसा तो लासून वयता, उजो लागून लोकांची घरां लासून वयता, स्क्रॅप यार्डाक उजो लागता, सगळें चालूच आसा उजो लागपाचें. सो हे जेन्ना जाता तेन्ना हेजेर एक्शन काय घेयना. म्हाजो डिमांड आसा की जो उजो लागला हांगासर दांडी हांगा हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावची, थरर इन्व्हेस्टिगेशन, कित्याक थंय लिक्वीड फॉर्म गावल्लो आसा. हांगा आर्सन केसीस अशें दिसता की आर्सन केसीस चालू आसा की मुद्दम उजो लावपाचो षडयंत्र. कारण तांकां बिल्डर लॉबी काय कितें लॉबी तांकां खबर आसतली, पण हेजेर एक्शन जावपाक जाय, इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. सीएमान हेंचेर एक्शन घेवपाक जाय. तशेंच जेन्ना राव मरे 2 मिनटां दी मरे, 2 मिनटां भितर कर. काबार करता मरे. सो आर्सन ज्यो केसीस आसा त्यो सद्याक वाडटा आनी हेजी सरकारान दखल घेवपाक जाय आनी रिपोर्ट्स दिवपाक जाय. रिपोर्ट्स जेन्ना परत आमकां मेळना तेन्ना आमी काय करूं शकता, आमकां काय खबरच आसचें ना. अशें उजो लायत रावतले आनी आमचे जे जागा आसा ते काबार करून उडयतले. सो आनी एक जो डिमांड आसा आमचो तो म्हणजे आमचे फायर स्टेशन इन आमचे मतदारसंघान सांद्रे मतदारसंघान दिवचे म्हणून ऑलरेडी सीएमाक हे डिमांड पावयल्लो आसा, दिल्लो आसा आनी जाता इतले बेगान हे आमकां मेळचें. आनी एडवान्स टॅक्नॉलॉजी जी आसा ती आमकां सगळ्यांक आख्खे गोंयभरान एडवान्स टॅक्नॉलॉजी फॉलो करची, हे एक मागणी आसा. देव बरें करूं. क्रूज सिल्वा. Speaker sir, calling attention, mainly last 20 उलयता फायर ह्या उज्याचे आमकांय कॉन्स्टिट्युन्सी प्रॉब्लम जाल्ले. 3 कडेन जाले, 2 कडेन मेजर जाले, एक ड्रामापूर आनी एक सालजारा. ड्रामापूर जेन्ना उजो पेडलो आनी 2 दिसान परतो पेडलो, थिंगा फायर ब्रिगेड येयले, फायर फायटर्स येयल्या. थिंगा लोकांनी थंयच्या लोकल्सान भुरग्यांनी एक्टीव पार्ट घेवन उजो पावयलो. रातचे 1-2 पासून रावन पावयलो. तेजे भायर सालजारा जाल्लो दोंगराचे वयर, थिंगा वचपाक कोणाक मेळना आसलें. फायर ब्रिगेडी मेळना आसलें, लोकल्सांकूय वचपाक मेळना. ते मागीर उजो तसोच सोडून दिलो आनी कितें जाता ते भाशेन. पूण बरे भाशेन तो सकाळीं जावचें पावलो. हांव सांगूंक सोदता की हे भुरगे एक्टीव पार्ट घेतला. फायर फायटर्सांनी थिंगा बरें काम केलां. डिफिकल्ट कंडिशनान तेमकां काम करता, तेंचें काम हांव एप्रिशिएट करता. तशेंच फॉरेस्टान हे भुरग्यान जे ड्रामापूर युथान आनी तेंच्या लोकल्सान जें काम तेमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तांचें काम रेकॉग्नायज करचें, तांकां एप्रिशिएट करचें म्हणून मागता. तेजे भाशेन ह्या धाकटे फायर ब्रिगेड्स ह्यो घालच्यो, कित्याक धाकटे रोड आसा ते पावनात. आनी तेज भाशेन ह्यो जाता तितली पोत्ते फायर पोत्ते पेडना जावपा असली इन्सिडंट फ्रिक्वंट आतां जातलीं आनी जाता ते भाशेन प्रिकॉशन घेवची म्हणून मागता. Honorable Minister for Home may please reply. Speaker sir, हांव मरे दामंग ना मरे बटर. दा. Speaker sir, Start. I rise to speak on the calling attention moved by Babullas Tuenkar. Speaker sir, this is a very important calling attention and I believe everyone has spoken on it. I would be very brief and try to cover certain points possibly that is not covered in this by the honorable members. Now it has been almost more than a fortnight that these fires that started from Sattari to Kankon and they are still going on as we speak as well. Speaker sir, we cannot dilute basically this issue by taking the excuse of inaccessibility of areas under forest cover. This cannot be the issue. The forest department has to study the forest cover. They have to know what are their limitations and plan accordingly. Now, Speaker sir, when the entire state was engulfed with fire, Goa lost most of its forest wealth. And this, Speaker sir, is a permanent loss. I believe it would take more than 100 years to replenish or to compensate to this loss.
During this stretch, through various answers we have got, it is believed that around 1,300 calls of panic took place to fire departments, out of which 268 were related to forest fires, 642 were related to grass fires, and 200 were related to shop and house fires. Now, Speaker Sir, the Honorable Legislative Affairs Minister just quoted and is quoting the rule book. Now, Speaker Sir, I would like to point out certain specific things to the Honorable Chief Minister. I had raised an LAQ of unstarred number 140 today, asking for the preparedness of the fire service. I had asked for the inspection and audit by the fire department, equipments available with the department, and preparation with necessary technology and the roadmap. The answer provided to me, Speaker Sir, is completely unsatisfactory. This answer, Speaker Sir, we will take it up in the next session. Speaker Sir, another reply that I would like to point out to the Honorable Chief Minister, and I would request them that his department looks into answers that they provide. A reply given to me, unstarred LAQ 149. In one of your annexure, it says that there are 347 vacancies. In the annexure number 2, in the same answer, the annexure number 2, it says that there are 206 posts. Now, Speaker Sir, in one annexure 347, in one annexure 206. Where did these 168 go? Are they diverted to Karnataka? How are we been given such type of answers? Because I fail to understand. We study the answers provided by the department, and this casual approach in the fire department, despite knowing that there is a fire, and these officers are taking us so lightly, Speaker Sir, this has to be taken very seriously, Speaker Sir. This strength, pending strength, they have to look into it and fill it immediately. Speaker Sir, with the former Principal Chief Conservator of Forest, Richard D'Souza, during these fires, he stated and reported that in evergreen forests, fires do not catch natural fire because they are moist. That raises suspicion in the eyes of the common man. Why should they not be suspicious of whether this was a natural fire or a man-made disaster? On this account, Speaker Sir, I have 3 demands from this government. Number 1, what are the steps this government proposes to deal with such fires in the future? What will you do with fires, and what are your steps that you would propose? Defining the fire line, as our MLA Bab Venzi Vegas stated, this is very important. Speaker Sir, the area devastated due to fire should be handled by a separate team now. They should basically implement restoration. This is the need of the hour to protect our flora and fauna for our future generations. Speaker Sir, I had tweeted in the past that these areas should be declared as NDZs, not to affect any human habitation. Speaker Sir, basically, if this government is serious and wants to show to the government, to the people, that they are serious about these fires, then they have to take these type of strict measures, Speaker Sir. Speaker Sir, at the end, I would ask for a high-level inquiry. House committee was formed with Madhe as well, and that could be also suggested, but possibly look at a high-level inquiry. If not House committee, then under a retired High Court judge to investigate such fires, whether they were natural or man-made. Thank you, Speaker Sir. Speaker Sir, I'll just initiate and then will be taken over by the Honorable Chief Minister. I just wanted to make a mention. My friend Vijay mentioned that
द MLA पर्या कॉन्स्टिट्युन्सी इज व्हेरी कन्सर्न ते पयशे ना म्हणून सरकारा कडेन कांय गोष्टी दिवंक ना म्हणून पूण हांव एकूच सांगूंक सोदतां की पयशे ना म्हणून विशय ना पूण कन्सर्न सत्तरीचे आनी म्हादयचे बद्दल जे सरकाराचे ती जे आसा तेणी ते एक्सप्रेस केल्ले आसा आमी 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 सरकारान आमी ना ना हांवें That there is no money. I am saying that you don't have money. Which is why you didn't do. ते मातशें क्लॅरिफाय केल्यार बरें कारण आमी तू clarify कर, but I am clarifying what I said. आमी Because you are answering to what I am saying. स्पीकर सर आमी मुख्यमंत्री बरोबर तेन्ना रातचे उजो लागलेलो तुमच्याकडे पैसे ना ही खरी खबर. ना बरोबर आहा पूण असले तरी बी कितेंय असल्यार आमी आमचे मदीं ते मॅनेज करता कशें कितें करपाचें तें पूण मेन म्हणजे आमी हांव पयलीं उलयतां मागीर तूं सांग मेन म्हणजे कितें आहा स्पीकर सर की जेन्ना रातचे सीएमान मिटींग आपयल्ली डिझास्टर मॅनेजमेंट बाब वेन्झी म्हाजे वेन्झी आमचो क्रूज म्हाज्या संपर्कान आशिल्लो आतां आमचो ऑपोजिशन लिडरान उल्लेख केल्लो आसा पूण कितें आसा की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान जें काम केलां हांव एक 2-3 आंकडे दिवंक सोदतां की तुमी प्रत्येक कोण म्हणटालो की आमचे कडेन एसेसमेंट ना कितली एरिया डॅमेज जाल्ली आसा कितें जाल्लें आसा आयज कांय कडेन आमचे म्हादयच्या परिसरान आनी त्याच बरोबर खोतीगांव पर्यंत हांव बी त्या दीस सकाळ फुडें उठोन मुख्यमंत्री रातचे मिटींग घेतली मुख्यमंत्रीनी डायरेक्शन दिल्लें कांय कडेन अशी परिस्थिती मुख्यमंत्री खबर आहा आनी तुमी थंय कोण कांय पावूंक नासतले एक मोल्ले गड म्हणून थंय उजो लागलेलो थंय वयल्यान उजो लागला आनी ते वयर उजो लागला आनी वयरच्यान सकयल देंवंक लागलो मागीर गांवचे लोक सामके रॅटल जाल्ले की कशें काय उजो जाता मेन जेन्ना आमी चर्चा करताले सगळे कडेन आतां कोणी नासाचो उल्लेख केलो आनी इतर कांय गोश्टी जायते सॉफ्टवेअर आहा ज्या माध्यमांतल्यान आनी जायते एजन्सीज आहा ज्या माध्यमांतल्यान आमचे कडेन रियल टायमान खंय उजो पेटला तें आमकां कळूंक शकता बाब युरी आलेमावन ऑलरेडी सांगलेलें आसा एक हांव तुमकां शब्द दिवंक सोदता फॉरेस्टाचो विशय आहा म्हणून हांवें मुख्यमंत्रीक सांगलें की मुख्यमंत्रीन आमकां जें डायरेक्शन दिलें जें सहकार्य दिलें आनी त्याच बरोबर केंद्र सरकार रायट फ्रॉम द PMO टू एवरीबडी was involved in giving the state government support headed by Dr. Pramod Sawant where we were in touch with the right from the FOGA to the Air Force to everybody आमकां हेलिकॉप्टरा पासून जायत्यो गोश्टी आमकां दिवपाचो प्रयत्न केंद्र सरकारान केल्ले आयज तुमी म्हणटा सारकें सगळ्यांच्या कन्सर्नाचो विशय म्हाजो एकट्याचो फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हणून विशय न्हू विजयचो विशय आसतलो वेन्झीचो विशय आसतलो डॉक्टर शेट्टीचो विशय आसतलो आतां उल्लेख केलो बाब एंटनीन सांगलें की तेजे ते विशय आसा पूण फॉरेस्टान आपलें काम योग्य तरेन सगळे DCFसाक आमी सगळे कडेन हें करून हांव आतां तुका प्रश्न कांय गोश्टी लक्षांत आयल्या म्हाजे की वेगळ्या तरेन उत्तर दिवंक जाय आशिल्लें पण तें हांव ते विशय वेगळे जेन्ना तो विशय येता तेन्ना तेजेर हांव उलयतां पूण एक हांव सांगूंक सोदतां की गेल्या 5 वर्सान आमी जर आंकडो पळयल्यार 500 approximately area affected was around 587. All of us should be concerned and also appreciate the work that has been done by the disaster management and the forest department. Forest departmentaचे आमचे सगळे ऑफिसर पासून लोक आनी गांवचो लोक जे आमकां सहकार्य करपाक आयले ह्या तरेचो उजो आमी म्हणटा ते केन्नाच पेटोवंक ना आयज गांवचे भुरगे वचून ते पावलोवपाचो ते प्रयत्न करताले आयज सरकाराचे जे एजन्सी आसा सरकारान जे कोणाक ट्रेन केल्ले आसा त्या भुरग्यांक बी समाजाचे आमचे मतदारसंघाचे वेगवेगळे मतदारसंघाचे जे भुरग्यांक शॉर्टलिस्ट करून जे ट्रेन केल्ले आसा तेंचो बी फायदो आमी करून घेतलो स्पीकर सर गेले 5 वर्सान जर आंकडो पळयल्यार 587 सुमार 1 हेक्टर उजो लागलेलो गेले म्हणजे ह्या फायराच्या माध्यमांतल्यान आनी आतांचो पळोवंक गेल्यार एस्टिमेटेड एरिया इज 418 हेक्टर्स म्हणजे इट इज अ इश्यू ऑफ कन्सर्न and it is being tackled by the government. It is not that we have left it just like that. It is something for us also for the first time when we see that so much of area has come under this type of a situation. हांव खोतीगांव तूं आयज म्हणटा काणकोणच्या पोता पासून सगळे कडेन पळोवंक गेल्यार तुजे हांगा कांय कडेन जेन्युइनली पळोवंक गेल्यार ह्युमिडिटी जी आसा ह्युमिडिटी सॉयलान देंवल्ली आसा पयली फावट आनी म्हणूनच आयज गरमी इतली वाडल्या आनी काउंटर प्रोडक्टीव जावंक शकता कांय कडेन कोणी मस्ती करूं येत तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय आमी ऑलरेडी फॉरेस्ट ऑफिशलाक सांगला मुख्यमंत्री तेजे ओवरऑल लक्ष दवरून तो करतलो कितें करूंक जाय ते उलयताना ते सांगतले की ते कितें डिसिजन घेतले तुमी सांगले की कांय कडेन पयर तुमचो स्टेटमेंट हांवें आयकलो की कांय कडेन NDZ करपाची गरज आहा म्हणून तूं आमी ऑलरेडी वायल्ड लायफ सँच्युरीन रावता ते आमकां आनी NDZ करपाचे विशय काडूं नाका नाल्यार आमी थंय रानानूच आमकां डेव्हलपमेंट म्हणटा तो कांयच जावचो ना
पूण त्याच बरोबर वायल्ड लायफ सँच्युरीचो एक्ट इतलो स्ट्रॉंग आहा की मनीस भितर सरूं शकना कितें जाय ते मनशाक करपाक परवानगी ना. फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हणून आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा लोकांक की भितर सरपाचें ना. फॉरेस्ट एरियान आमकां सांबाळून आमकां दवरूंक जाय, कन्जर्वेशन करपाक जाय. आमचे बाब निलेश काब्राला ते तुमकां सांगतले की कितली एरिया इको सेन्सिटिव्हचे अंडर ऑलरेडी घातलेले आसा. जेन्ना आमी उल्लेख करता आमचे कडेन फॉरेस्ट कवराचो उल्लेख करता, ते नंतर प्रायवेट फॉरेस्टाचे उल्लेख करता, ते नंतर आमचे कडेन इको सेन्सिटिव्ह झोनाचो विशय आसा. हांव एकूच सांगूंक सोदता आयज की आमी हे सगळे गोश्टी प्रत्येक एरिया वायज आमकां कितलें नुकसान जालां तें आमचे कडेन ऑलरेडी आसा, एसेसमेंट केल्लें आसा. आनी तुमी जे सजेशन दिल्लें आसा, मुख्यमंत्री उलयतले आतां, पूण तुमी जे सजेशन दिल्लें आसा की हे अफॉरेस्टेशन करपाक जाय, कॅम्पाचो फंड जो आहा त्या माध्यमांतल्यान नवी टॅक्नॉलॉजीचो वापर करून अफॉरेस्टेशन आनी त्याच बरोबर आमी कितें थंय लावंक जाय, ह्यो सगळ्यो गोश्टी प्रत्येकाचे एक सजेशन जे तुम्ही सजेशन दिल्या वो फक्त I extend the duration of the sitting of the house by half an hour. 15 minutes. जे तुम्ही म्हणटा युरी ऑपोजिशन लिडर आसा स्पीकर सर बाब विरेश बोरकरान सांगले की उजो लागला सगळीकडे. म्हाका खबर आहा कांय लोक आतां एसेंब्लीन आयले उपरांत उजोच लागला सगळीकडे. आतां कितें करपाचें आतां ते उजो लागला म्हणून उजो लागला, आतां कितें करपाचें. तेणी आतां सजेशन तें सांगलां. तुमचे जे पक्षाचे जे कितें सजेशन येता तुम्ही मान्य करूंक जाय की आमी तेंचे जे सजेशन येतात ताबडतोब आमी तेजेर कारवाई करता. कदाचित काही कडेन जावन खंय फुडें फाटीं जावं येत, पूण तुमी बी जे सजेशन दिलें की सरकारान नवे तरेचे टॅक्नॉलॉजीचो वापर करपाची गरज आहा, हे करपाची गरजूच आसा. आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे मिटींग घेवन जे जे कोणी कन्सर्न रेज केल्या तुमी जर लेखीत आमकां दिल्यार ताबडतोब आमी ऑलरेडी मिटींग्स आमचे चालूच आसा. पूण फॉरेस्ट एरियान तुमकां जर दिसता की कोणी तरी फॉरेस्ट एरिया भितर कोणी तरी रानान रियल इस्टेट डेव्हलपिंग लॉबी एका कोणी तरी परवानगी दिवपाचें परमिशन तशें कांय जावचें ना. कारण तुमकां बी एक्सेस आहा रियल टायमार पळोवपाक की खंयची एरिया कितें चल्लां. आयज आमी तरेतरेचे गोश्ट्यो आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आमी करपाची गरज आहा. कारण आमी स्वता अनुभव घेतला. ह्या तरेचे आमचे हेल्पलेसनेस केन्ना केन्ना फुडें येता. इट्स नॉट बिकॉज द गव्हर्मेंट डजंट वॉन्ट टू एक्ट. It is also sometimes that these vehicles are not in a position to reach that particular place. And जर वयल्यान पळयल्यार आमी जेन्ना पळयले हांवें सॉर्टीज फोगाक घेवन आमी सॉर्टीज केल्यो, पॅरलली हेलिकॉप्टर सॉर्टी करताली. ते वारो इतलो मारता आनी केन्ना केन्ना तुमी म्हणटा एक्शन घ्या म्हणून. तो काजीचो मनीस केन्ना केन्ना गरीब मनीस थंय आसता, त्या मनशांनी ते लायल्यार ताका ते कळना ते खंयच्या वाऱ्यान खंयच्या दिशेन ते वचूं शकता. आनी त्या दीस सांजचे आमी जेन्ना पळयताले वारो इतलो भरपूर आसलो की आमकां भंय आशिल्ली की ते पूर्ण ते मोल्ले गड वयल्यान सकयल पर्यंत ते पावूं शकता हॅबिटेशन कडेन. म्हणून आमी मागीर थरयलें आनी मुख्यमंत्री बी डायरेक्शन दिलें की हॅबिटेशन कडेन तुमी ते उजो बिजो लावपाचें परमिशन दिवं नाका. आमी जेन्ना सॉर्टी करताले तिसरे आमचे हेलिकॉप्टर जे आशिल्ले जे आमकां गावल्ले केंद्र सरकारा कडल्यान ते आमचे मेटास्ट्रिप्सा कडेन पेट्रोल पंप आशिल्ले ते कोणी तरी उजो मुद्दम लायला काय कितें लागला ग्रास क्लियर करपाक म्हणून मुद्दम ते पेट्रोल पंपाचे डायरेक्शनान ते उजो लागून वयर सरलो. मागीर ते हेलिकॉप्टर थंयच्यान डायवर्ट करून तो थंय पावलो. ओवरऑल जर पळोवंक गेल्यार सगळे कडेन अशे काही एरिया जे आसा इनएक्सेसिबल एरियाज फॉर द डिपार्टमेंट ऑल्सो वयर चडपाक. मोल्ले गडान जर तुमी म्हणटा जर कोण तरी वयर चडला ते आतां एक्सप्लेनेशन काय ना, तेजेर इन्क्वायरी करपाची गरज आहा. पण केन्ना केन्ना कठीण जाता ह्यो गोश्टी. पण एकूच हांव शब्द दिवंक सोदता की मुख्यमंत्री उलोवपाचे पयलीं की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मुख्यमंत्रीच्या गायडन्सा सकयल ओवरऑल आमी जे कितें फंडाचो उपयोग करूंक जाय, तुमी जे सांगले की नवी टॅक्नॉलॉजी एंड रियल टायमान मॉनिटर करपाक हे फॉरेस्ट फायर्स आनी आमचे फॉरेस्ट गार्ड आनी DCFक डिप्लॉय करून ह्यो गोश्टी आमी कंट्रोलान हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसलो. आयजच्या दिसा आयज सकाळी बी कांय इन्सिडंट खंय घडले पण आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान योग्य तरेन ते कंट्रोलान हाडपाचो प्रयत्न केलो. आयज बाब क्रूज खबर आहा वेंजिका सांगूंक सोदता पळय तेजे कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान क्रुजाचे कोण रातचे 8 फोन आयलो हेलिकॉप्टर ताबडतोब धाडून दी म्हणून. काय हेलिकॉप्टर 6 उपरांत काय फ्लाय करूं शकना. तेजे नंतर मागीर कितें करपाचें. पण कॉमन मॅन आनी सामान्य मनशाक ते कळना. ह्यो काही प्रॅक्टिकल डिफिकल्टीज आसता. तुमी कितलेय अपग्रेड जर फायर डिपार्टमेंट केल्यार त्याच बरोबर ह्यो तरेची दोंगरां जी आहा हांगा पावपाक केन्ना केन्ना मुश्कील जाता. पूण आमी मुख्यमंत्री कॉन्फिडन्सान घेवन फायर डिपार्टमेंट आनी आमी हावसान आमचे सगळे फायर डिपार्टमेंट आनी फायर ऑफिसर्स अप्रिशिएट करूंक सोदता की कितेंय आसूं विशय ज्या तरेन तेणी दीस रात थंय रावन
मुख्यमंत्रीन बी पळयल्लें आसा की मुख्यमंत्रीन बी मॉनिटर केल्लें आसा की हे आमचे ऑफिसर बऱ्यापैकी काम केल्लें आसा आनी तुमचें जें सजेशन आहा युरीन जें सजेशन दिल्या काय वेंजीन दिल्या काय विजयान दिल्या तुका बी अनुभव तूं बी फॉरेस्ट मिनिस्टर आशिल्लो तुजें कितें सजेशन आसल्यार सरकार सजेशन घेवन आमी म्हणटा इन्क्लुजीव सरकार म्हणून पूण तुमचें सजेशन असल्या सब्जेक्टार सगळ्यांचें सजेशन घेवन आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आसतलो मुख्यमंत्री आमकां गायड करताच पूण आमकां मुख्यमंत्री घेवन फुडें वचूंक जाय ह्या गोश्टीन आनी ह्यो सगळे डॅमेज जे जाला तुमी आतां कोणी तरी उल्लेख केलो उलयतना की हे दीज एरियाज हॅव टू बी वी हॅव टू हॅव अ प्रॉपर प्लॅन ऑफ हाव वी आर गोइंग टू कॅरी आउट अफॉरेस्टेशन आय विल इंडिव्हिज्युअली शेअर इट विथ यू आफ्टर टेकिंग अ थरो प्लॅन फ्रॉम द डिपार्टमेंट थँक्यू स्पीकर सर स्पीकर सर कॉलिंग एटेन्शनाचेर ऑलमोस्ट म्हणजे 2 वरां सोंपली सगळ्यांची वेगवेगळी सजेशन्स आनी येता दिल्या हांव चड वेळ घेवचो ना स्पीकर सर हांवें इन रायटिंगान आन्सर दिलाच बट ताच्या व्यतिरिक्त हांव फक्त 1-2-3 गजाली म्हणजे आमी कितें केलां तें कळपा खातीर मॅप इंडिकेटींग द फायर इन्सिडन्सीस इन गोवा म्हणजे आमकां जो डिजिटल मॅप करपाक जाय आशिल्लो तो डिजिटल मॅप एक्झॅक्टली आमी कंप्लीट केला खंय खंय केला तें खंयसर खंयसर इन्सिडन्स जाले कितल्या प्रमाणे म्हणजे बऱ्याच जाणांक दिसता की आमी हेजेर स्टडी करूंक ना म्हणून ताजो पुराय स्टडी केला ताजो रिपोर्टूय बी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फायर डिपार्टमेंट आमच्या डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या टिमीन पुराय तेजो प्लॅन जो सबमीट करपाक जाय तोय प्लॅन सबमीट केला आनी ताच्या अंतर्गत आमी कितें कितें प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय ती प्रिकॉशन्स जी आसा ती सबमीट केल्ली आहा इन डिटेल म्हणजे केन्ना केन्ना लागलो कितें लागलो कसो लागलो ओके हो जाय जाल्यार हांव दिवपाक शकता तशें कांय ना तो Government says they have no information. Based on that, we have spoken. Speaker sir. Because you did not furnish any information. Speaker sir, हांव परत एकदा सांगता. It must be only for his eyes. No. No. Speaker sir, clear reply हा तुमची. आयचे क्वेश्चनाक रिप्लाय हा. स्पीकर सर हांव परत एकदा सांगता. विजय बाब ताका उलो न्ही उतराक पयलीं मागीर तूं प्रश्न विचार. Basic what we want to point out is data given is for the last 5 years, 22-23. Both Honorable Chief Minister and before that Honorable Forest Minister is making reference to this year's data, which has not been furnished to the House, which we are unaware of. Speaker sir. That is why we spoke. Speaker sir, जी फायर डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंट, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हाजो कंप्लिटली आतां लागलेल्या फायराचो डेटा कंप्लीट रेडी केला ताजेर इन्वेस्टिगेशन इज गोईंग ऑन आमी एका मनशाक अरेस्टूय केल्लो मागीर फायर इट इज अ मॅन मेड काय इट इज एन डायरेक्ट आनी कशा पद्दतीत लागले म्हणजे मायकलांनी उदर पद्दत सांगलेले तुमी सगळ्यांनी उलयता आसतना सांगलेले ओके त्या ती तेजो सोदून काडप हें सुरू आसा त्या खातीर हो डेटा जो आसा पळय न्ही आतां आमी सबमीट करूंक ना तुका सांगता बट इट इज गोईंग ऑन त्या ती आमी मेजर कितें कितें स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या वतीन प्रिकॉशन आमी कितें कितें प्लॅन केला तो प्लॅन ऑफ एक्शन सांगला ओके आनी प्लॅन ऑफ एक्शन सांगता आसतना ऑफकोर्स हांव कॉंग्रेच्युलेट करतलो फॉर लोकल्स दोज हू हेल्प मोर्ले गड हांवें पर्सनली धांग रातचो वचून म्हणजे मोर्ले हांगासर हांव गेल्लो फॉरेस्ट मिनिस्टर लोकल MLA देविया राणी ती आशिल्ली लोकल थंयसले सरपंच पण आमचे सगळे डिजास्टर मॅनेजमेंटाची मिटींग CS पासून फायर डायरेक्टर फायर्स आनी फॉरेस्ट सगळे जाण थंय आशिल्ले जेन्ना डिस्टन्स पळयलें म्हणजे थंयसर लोक रावाच ना कसो उजो पेटलो हो एक खरें म्हणजे रिसर्च करी सारकेलो विशय आशिल्लो आनी तो बी इन सर्कल पेट्टालो रातचो आमी पळयताले म्हणजे स्पेसिफिकली एका सर्कलान आनी विशयितान सांगला त्या प्रमाणे उजो वारें खूब मोठ्या प्रमाणात आशिल्लें बट ते दिसता आमचे एट अ टायम म्हणजे 100 फायरांतले आनी फॉरेस्टांतले लोक थंय पालयताले आनी संक सुमार सकाळी फुडें म्हणजे लोकल टीम अलॉंग वीथ अवर फॉरेस्ट पीपल वचून तेंच्यांनी 10-11 पर्यंत तो उजो दिसता पालयलो कंट्रोलान हाडलो आनी मागीर उरलेलो उजो जो आसा विथ द हेल्प ऑफ द नेवी हेलिकॉप्टर आमी तो कंट्रोल करपाक शकले नो डावट हे फावटी खूब मोठ्या प्रमाणात सगळी कडेन उजो लागला बट हांव एक कळपा खातीर म्हणून मुद्दाम म्हणून सांगता की बऱ्याच जाणांक कदाचित खबर ना द गोवा स्टेट फायर फोर्स एंड ट्रेनिंग आमी आमचे फायर स्टेशन जे आसा पळय न्ही इट इज रिकॉग्नायज्ड रिजनल ट्रेनिंग सेंटर वीच इज रिकॉग्नायज्ड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ द होम अफेर्स आमच्या कडेन स्वता ट्रेनिंग घेवपा खातीर म्हणजे द फायर सर्विसीस कॉलेज ऑफ नागपूर
हे आमच्या कडेन ट्रेनिंग घेवपाक लोकांक हांगा धाडटा एवरी टायम एक म्हयनो किंवा 3 म्हयने फायर सेफ्टी ऑफिसर्स ऑफ डिफरंट स्टेट आमच्या कडेन ट्रेनिंग घेवपा खातीर हांगा आसता त्या ती वेल इक्विप आनी वेल ट्रेन आमकां रिकॉग्नायज केल्या होम मिनिस्ट्रीन त्या ती हे सगळे अशा पद्दतीचे इक्विपमेंट्स आमच्या कडेन आसा तुम्ही जर म्हणजे जस्ट हांव कळपा खातीर थोड्या जाणांनी ना बट वॉटर टेंडर 18 येता वॉटर बाउसर 6 देर इज एन हेवी वॉटर टेंडर फक्त ना आमच्या कडेन मिड सायज वॉटर टेंडर 2 एमर्जन्सी रेस्क्यू टेंडर 2 मिनिमम रेस्क्यू टेंडर 3 इंडस्ट्रियल फायर टेंडर 1 इट इज एन एरियल लॅडर प्लॅटर 1 इट इज एन टर्नकी टेबल लेडर इट इज अ मोटरसायकल रिस्पॉन्स तूं सांगतालो ते 9 आसा आमच्या कडेन क्विक रिस्पॉन्स व्हेकल इट इज 8 क्विक रिस्पॉन्स फायर टेंडर 3 ओके ह्या पद्दतीचे सगळे इक्विपमेंट्स जे आसा पळय न्ही हे आमच्या कडेन आसा आमच्या कडेन ताज्या भायर प्रायवेट्स जे आसा पळय न्ही म्हणजे ताज हॉटेला सारकेले सुद्दां जे आमचे कडेन ट्रेनिंग घेवपा खातीर आमच्या फायर सेंटराचेर जे ते येता ओके ताकाच लागून म्हणजे आमी वेल ट्रेन आसा फक्त एकच आसा की आपदा मित्र आमी हे फावटी यूज करूंक शकले ना आमी मायकलान सांगलें नवीन स्टाफ घेवचो आमी आपदा मित्र घेतल्या आपदा मित्र घेवन तांकां ट्रेन केल्या आनी ते फर्स्ट टायम आसल्या कारणान इतके भितर ते वचूंक शकनासले गोंयभरांतल्यान वेगवेगळे कडेन आपदा मित्र घेतल्यात त्या डेप्युटी कलेक्टरा कडेन असल्या डिजास्टराच्या वेळार आमी तांकां यूज करपाक शकतले 250 आपदा मित्र ड्युरींग द एनी डिजास्टर आमी तांकां यूज करूं शकता अशा पद्दतीन तांकां वेल ट्रेन करून तांकां दवरलेले आसा हाज्या खातीरचो कॉम्प्रेहेन्सीव प्लॅन सायट प्लॅन रेडी केला आनी इवन दो फॉरेस्ट गार्डाकूय बी म्हणजे आमी ताका फ्रंटलायन म्हणून ट्रेनिंग दिवपाक जाता हाज्या फुडें वयल्यान उरलेले इक्विपमेंट्स जे तांच्या कडेन घेवपाक जाय हे करपा खातीर तेंय ताका सांगलां हे फावटी तेंच्यांनी प्रोविजन करचें म्हणून सो दॅट तांकां उरलेले इक्विपमेंट्स जे आसा हे दिता म्हटलां नॅशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स सेंटर आमच्या कडेन हांव कळपा खातीर म्हणून सांगता सेटींग रिजनल रिस्पॉन्स सेंटर ऑफ द NDRF हे गोंयान जावपा खातीर अस्नोडा हांगासर लँड आयडेंटिफाय केल्या बार्देजान आनी वीच इज 25,000 स्क्वेअर मिटर ऑफ द लँड आमी तांकां दिताय म्हटलां आनी हे नॅशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स सेंटर गोंयांतूय जावपाचें आसा दॅट इज अ प्लस पॉयंट आमच्या खातीर आसा त्या खातीर दुसरें आमकां खंयसरूच कोणाक हे म्हणजे फॉरेस्टाच्या जागेन प्लॉट बीट कोणाक विकपाचें ना कोणाकूच विकूंक मेळपाचें ना इट इज एन फॉरेस्ट एरिया आहा कंप्लिटली परत हांव सांगता खंयसरूच जर कोणाच्या लक्षान आयला आसत सुद्दां प्लॉट कोण विकता जाल्यार दाखोवचें ओके म्हणजे चुकोन लिजारूय दिवपाक जावचें ना फॉरेस्टाच्या लिजाक कशें दितलो तूं फॉरेस्टाच्या लिजाकूय दिवपाक जावचें ना त्या खातीर तुका जर कोण सांग चुकून कळ्ळें सुद्दां आसत जाल्यार म्हाका सांग खंयसरूच म्हणजे फॉरेस्ट एरियेन अशा पद्दतीन पयलींच सगळे रेस्ट्रिक्टेड आसा एक्सेप्ट म्हणजे रावते घर आनी रावते घर हे करनी पुरते तितकेच त्या खातीर अशा पद्दतीचे इश्यूज आसत जाल्यार तुमी लक्षान हाडून दिवचे नो डावट हांव समज आसा की फ्लोरा एंड फोना जो डिस्टर्ब जाला तो परत एकदां प्लॅन करपा खातीर आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पुराय प्लॅन करता आनी फुडल्या पावसा पयलीं म्हणजे पावसान ह्या कशा पद्दतीन तो रिडेवलप जातलो रिकूप जातलो हाजेर स्टडी सुरू आसा आनी वीथ वेल एक्सपर्ट ओके वीथ द एनवायरमेंट आनी बाकीच्या सगळ्यांच्या बरोबर आमी परत एकदां फ्लोरा फोना मेनटेन करपाचो आमचो प्रयत्न आसता इन फ्युचर अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स जावचे न्ही म्हणून स्ट्रिक्टली एक तर लोकांक संवय आसली काजी आनी परिसरांत उजो घालपाचें तें बंद केलां लोकांक फॉरेस्ट एरियांनी एंट्री करपाकूय आमी दिना ओके आनी त्या खातीर लोकांनी थोडीशी जर काळजी घेत म्हणजे एक विजयान सांगलें तें बरोबर हांगा पेट्टा म्हणून थंयसरूय लोक उजो घालपाक लागले इट इज ट्रू त्या खातीर इट इज हांवेंनी मॅन मेड म्हटलां बट कोणाक त्या खातीर स्ट्रिक्टली आमी पुलीस फॉरेस्ट आनी फायर हाज्या फुडें सामकें स्ट्रिक्टनेस दवरला आनी कोणूय अशा पद्दतीचो उजो घालता आसतना मेळ्ळो आसत जाल्यार ताका भितर उडोवपाकूय सरकार फाटीं फुडें पळोवचें ना सरकार फॉरेस्टाच्या बाबतींत व्हेरी सिरियस आसा अशे इन्सिडंट्स परत जावचे न्ही ओके आनी वीथ द हेल्प ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया नेवी आनी हे सगळो कंट्रोलान हाडला बट जी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय हाज्या फुडें ती सगळी प्रिकॉशन्स सरकारची घेवपाची तयारी आसा तुमचे एनी सजेशन्स हेज्या रिलेटेड तुमी उलयल्या ते आमी नोटूय केला सगळे बट ताज्या व्यतिरिक्तय कितें सजेशन्स आसा दिवपाक कांय हरकत ना स्टेट म्हणून ही सगळी सजेशन्स आमी एक्सेप्ट करता थँक्यू स्पिकर सर
2022? Did he send you all an email saying that anticipated this kind of fires and precautionary measures? Right up to Chief Secretary level, you all were being given intimation that this is going to happen. Did you receive this intimation? If yes, why have you ignored this? Such a information, and especially from a person who has been part of your committee. Just one question, please. The Honorable Chief Minister made a statement that forest land cannot be sold. That is not correct, and I will tell why. Forest can be on private property and also can be government property. Private property, there's no bar on selling any private land. So using that land for non-forest activity, that is prohibited. So that I think the government should enforce. Using of that? Of land for non-forest purpose. That you should enforce. That was my letter also. Don't allow it to be used for non-forest purpose. Selling is not a problem, leasing is not a problem, because private land can be leased to anyone. Talking about a private forest. Private forest. Yes. Forest can be private or government forest. It will maintain the private forest only. Yes, it will remain private forest. That's what is our demand. Keep it that way. सीएमान जो स्टेटमेंट आता जे आमकां वाचून दाखयला तातूंत ताणें Vijay Babu, 1 minute. I extend the duration of the house by 5 minutes. बिकॉज जर सीएमान इन्स्टिट्यूट जे आहा ते इन्स्टिट्यूट अशें करता काम करता लोक ट्रेनिंगाक येता हें ते सगळें आमकां सांगलें म्हाका एक तुमी क्लियर कट आन्सर दिया आर यू हॅपी विथ युअर रिस्पॉन्स टू दीस फायर्स इज द गव्हर्मेंट हॅपी विथ द रिस्पॉन्स स्पेसिफीक रिस्पॉन्स जो जालो सरकाराचो विथ ऑल दीस प्रिपरेशन आर यू हॅपी विथ द रिस्पॉन्स टेल मी दॅट स्पीकर सर की उजो लागलो आणि उजो पालोवपा खातीर आमच्या कडल्यान तत्परता खंयसरूच कमी नाशिल्ली हांव परत सांगता तो विचारता हॅपी काय म्हणून ओके तूं हॅपी जाल्यार हॅपी म्हणून सांग सांगता हांव परत रिपीट करता म्हणजे म्हाज्या फायर सर्विसीस डिपार्टमेंट ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट ते काम करता पळय न्ही ऑफकोर्स खूब बरें काम करता आय एप्रिशिएट देम ओके बट ज्या पद्दतीन आजुनूय म्हणजे हांव अशें म्हणटलो की जो लागलो क्विकनेस फॉरेस्टा कडल्यानूय जाय आशिल्ली तांच्यांनी फायराक इन्फॉर्म करपासून खूब बेगीन तो बंद जावपाक जाय आशिल्लो तें हांव मान्य करता सेकंड स्पीकर सर मुख्यमंत्र्यांनी म्हणला की देर कूड बी फाऊल प्ले खूब कडेन पेटयलो मुद्दाम समबडी हॅज डन प्लेड मिस्चीफ आनी ताजे खातीर एक अरेस्टूय जालो इज द गव्हर्मेंट बिलिव्हिंग दॅट fire could be on account of foul play because just now he said the first fire which we saw there was no human habitation still it burnt and it was in circle They said that no investigation I is want going answer on. I want answer from the CM you still suspect foul play स्पीकर सर मोरल्या गडावयलो उजो जो आसा पळय न्ही म्हणजे हांव डायरेक्टली काय थंय वचूंक शकनासलो हांव वचूंक ना फॉरेस्टाचे लोक आमच्या थंयसर गेल्या तांच्यांनी अजून तो रिपोर्ट सबमीट करूंक ना हांव परत सांगता म्हणजे तो म्हणटा तसो इट इज अ मॅनमेड आसलो काय तो लागलो कसो तरी हो अजूनय तेंच्यांनी रिपोर्ट सबमीट करूंक ना वी आर वेटिंग फॉर द रिपोर्ट स्पीकर सर दॅट मीन्स इट इज नॉट कंप्लीट नाव 1 मिनिट स्पीकर सर एक तांणी म्हणलें एक फायर जाल्लो बर्जर बाब मायकल लोबन तेन्ना डिक्लेअर केल्लें की सेकंड फायर लागलो म्हणून ताजेर FIR फायल जाली काय ती पॅकअप बी केली तुवें क्लोज केलो मॅटर स्पीकर सर ती क्लोज जावंक ना तांचेर इन्व्हेस्टिगेशन सुरू आहा ओपन आसा FIR जाल्या स्पीकर सर तांचेर इन्व्हेस्टिगेशन सुरू आसा ना FIR फायल जाल्या कलेक्टरान ताजो रिपोर्टूय सबमीट केला तो वेगळो विशय जाय ना वेगळो न्ही दिस इज आय एम स्पेसिफिकली कमिंग मॅन मेड स्पीकर सर FIR फायल जाल्या काय क्लोज केलो मायकल लोबो ओपन करता क्लोज करता इश्यू क्लोज करपाक तूं हेल्प करता आसत फॉरेस्ट फायराचो विशय आशिल्लो ताणें फक्त नंदकुमाराचो जाल्लो पळय न्ही ओके ताणें सजेशन्स दिल्ली म्हाका मेळयली सजेशन्स स्पीकर सर लास्ट NDRFाचे जे CM म्हणटा की हांगा गोंया ते सेटअप करपाचे आहा 25,000 आपूण जमीन दिवपाची आहा चड जमनी दिवं नाका ते टुरिस्ट म्हणे मुदासाक येतात ते एवरीबडी वॉन्ट्स टू रिटायर इन गोवा ते हांगा आयले म्हण तुजे फायर रिस्पॉन्स बरी जावची ना ते कोण इन्स्टिट्यूट घाले आनी कोण NDRF आयले ते कित्याक जाय तांकां ते गोंयांत फुकट जमीन जाय आमची सवाय भितर ती दिवं नाका ती दिली म्हणून फायर सेव जावचो ना वी आर अगेन्स्ट गिविंग मोर लँड टू सेंट्रल एजन्सीज दिस इज द सेल ऑफ गोवा फ्री Sir, was information given to them that they have to take precautions and this phenomenon is going to happen? आणि हे information दिला असताना तेमी रिॲक्ट केलं ना कित्याक केलं ना
आय थिंक वी नीड टू नो, गोवा नीड्स टू नो, तुमकां कितली इन्फॉर्मेशन आसतना दॅट दिस इज गोइंग टू हॅपन. जाल्यार सायंटिस्टान अशें करून इन्फॉर्मेशन दिली जाल्यार आमकां कसलो फायदो ना जाल्यार. आय थिंक CM डजंट वॉन्ट टू आन्सर ऑर कितें स्पीकर सर, आय थिंक वी शूड नो. Last question, Viresh. जो बजर फायर इन्सिडंट जाल्लो येदो व्हडलो, Talking about the forest fire. ओन्ली थिंग कितें आसा, फॉरेस्ट फायरूय जाता मात तांकां कॉम्पन्सेशन जे कोणाक हें जाला इश्यू जाला तांकां कॉम्पन्सेशन गावला लोकल्जांक, तो आजून पर्यंत कांय ना. इन्व्हेस्टिगेशन करता म्हणटा अशें इन्व्हेस्टिगेशन जातलें आनी फॉरेस्ट फायराचे सेम जातले. तो Adjourn the house till 4:30. My father, who was a bureaucrat, had become a